सगळे लोक म्हणतात न्ही देवाचो मनीस. म्हाका व्हडलोसो तसो फरक पडना. हांव सदांच सांगता की म्हजी देवावेली निश्ठा ही अटळ आसा. म्हाका जे देवाचे मनीस म्हणटा हे सगळे खंय खंय देवा म्हऱ्या वता तें म्हाका खबर आहा. तुम्ही जर आज सीएम आशिल्ले जाल्यार कितें चेंजीस आसता आशिल्ले? ना हो हायपोथेटिकल क्वेश्चन. हांव ऑलरेडी चीफ मिनिस्टर जावन गेलो. हय, सो म्हणजे आनी हांवें कितें म्हज्यान करपा जाता तें 5 वर्सांक केलें. वॉटेवर. आताची जर पयलें वातावरण जाल्यार तुम्ही सीएम आशिल्ले जाल्यार कितें चेंजीस आसता आशिल्ल्यो ज्यो ना? तें हांव आतां तूं म्हाका कंपेर करपा लायता. ना कंपेर करनाका, तशें तुमचे आतां- बेस्ट सांगात. आतां डेस्टिनी वील गायड यू बट युअर कर्म हॅज टू बी गूड. अशें तुजी डेस्टिनी आसा आनी तूं कर्म वायट केलें जाल्यार तुका कितें जातलें म्हणटा कांय कळना. आवय आनी चलो झगडले. आवयक दिसता की हांवें चल्याक भितर उडोवचो. पळय म्हणजे आवयची अपेक्षा आसा. म्हणटा पळय हो सुबेज आनी कितें हाका तूं पुलिसां लागून भितर उडय. वीच आय कॅनॉट डू. तुम्ही म्हणले की तुम्ही प्रसाद घेता आणि दुसऱ्या सायडीतल्यान डेस्टिनी जे जावपाचें आसा तें जातलेंच. प्रसाद आनी कित्याक घेवपाक जाय? Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News channel, powered by Shukri Jewelers, where honesty is their hallmark. सुशेगाद गजाली विथ आमदार ह्या सिरीजाचो आनीक एक एपिसोड आमी तुमचे मुखार घेवन आयल्या आनी आज आमचे गेस्ट जावन आसा श्री दिगंबर कामत. ते एक अशे पॉलिटिशियन जांकां खूब वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा. सदांच आमी ताका पॉलिटिकल मुद्द्याचेर उलयतना पळयलां, पूण आज ते आमच्या पॉडकास्टान एक वेगळी बाजूय उलयल्यात जेतून भितर तेणी आपली पर्सनल लायफ तशेंच आपली फॅमिली लायफूय डिस्कस केल्या. आनी हालीं तेंपार तर ते देवाचो मनीस म्हणूनय खूब फेमस आसा. तर ह्या एपिसोडान तेणी सांगलां की हें नांव खंयच्यान आनी कशें आयलें तें. सो फूल एपिसोड पळोवच्या पयलीं तुमी आमकां सबस्क्रायब करात आनी जें कितें उलयलां तें आतां तुमी सुशेगाद आयकात. सो जेन्नाच्यान हांवें पॉडकास्ट चॅनल स्टार्ट केलां तेन्नाच्यान म्हाका लोकांचे कमेंट्स येवत आसा की केन्ना आपयता देवाच्या मनशाक, अशे कमेंट्स येतात. आनी फायनली तुमी आज आयले म्हणून आय एम सो हॅप्पी. वेलकम टू गोवा प्लॅटफॉर्म. थँक्यू. पूण हे देवाचे मनीस हें नांव खंयच्यान आयलें? सगळे लोक म्हणटात न्ही देवाचो मनीस. म्हाका व्हडलोसो तसो फरक पडना. हांव सदांच सांगता की म्हजी देवावेली निश्ठा ही अटळ आसा. ती कोण बदलपाक शकना. आतां हांव देवाचेर विश्वास दवरपी. हांव कितें करचे पयलीं प्रसाद घेता. म्हाका कुलदेव नागेश, ग्रामदेव दामोदर अशी म्हणजे पयलीं वचून ही चालू आयिल्ली पद्दत. म्हणजे आवय सामकी देवाची भक्त आशिल्ली. सामकी भक्त. म्हणजे तिका कितें जालें जाल्यार देवाचेर तिचो विश्वास टू सच एन एक्सटेंट जाल्यार आमच्या मडगांवां पेड आसा, पिंपळापेड म्हणटा आमी. आय वॉज बॉर्न क्लोज टू द पिंपळकट्टा. आमचें ओरिजिनल घर बॉम्बे काफे तेकून. त्या घरांत म्हजो जल्म जाल्लो आनी म्हजो जल्म अशे दिसा जाल्लो ज्या दिसा पेडार वर्साची महापुजा चलता. सो महापुजेच्या दिसा हांव जल्माक आयलो. म्हजी आवय पेडाचेर तिचो अटळ श्रद्धा. म्हणजे घरांत समज कितें ना जालें, कितें शेणलें मेळना, ती पयलीं सांगून घेताली सोमाराक आपूण पेडार नाल्ल फोडटा आनी तिगेली वस्तू मेळटाली तिका. हें हांवें भुरगेपणांतल्यान पळयलां, शिकलां. ताका लागून म्हजें एक देवाचेर श्रद्धा पयलीं कडसून. म्हळ्यार आमकां पयलीं कडसून आवयचे संस्कार आशिल्ले. घरा आयलो की हात पांय धुलो, पयलीं देवा म्हऱ्या शुभं करोती कल्याणम हें म्हणपाचें. तें सगळें करून मागीर तूं तुगेलें कितें आसा तें कर. हे एक संस्कार जाल्ले ल्हानपणांत. ते हांवें लागींच्यान पळयल्या. तिजी श्रद्धा देवावेली हांवें पळयल्या. ताका लागून आय वॉज सामको एट्रॅक्टेड टुवर्ड्स दीस टायप ऑफ स्पिरिच्युअल थिंग्स. हांव वाचनय करतां खूब. म्हणजे खुबशें वाचन आसता. हांव केन्ना वेळ मेळटा तेन्ना देवाचें हें चॅन्टिंगय करतां. ताका लागून सगळ्यांक खबर आसा. हें सगळ्यांक खबर आसा न्ही. आनी कोणी म्हजी फकाणां मारता केन्ना केन्ना. ताका हांव कांय करपाक शकना. म्हाका दिसता की म्हाका लागून तांच्याय तोंडांतल्यान देवाचें नांव येता. सो आय फील हॅप्पी. जावं कांय हरकत ना न्ही. म्हाका लागून तांकांय जर देवाचें नांव घेयन दिसता जाल्यार बरें. म्हाका वायट कांय दिसना. देवाचो मनीस म्हणटा म्हणून म्हाका वायट दिसना. पूण लोक अशेंय म्हणटा की तुमी देवा कडेन उलयतात म्हणून. हांव सांगलें आमच्या हांगा गोंयांत एक पद्दत आहा प्रसाद घेवपाची. आतां हांव कितें समज नवें काम सुरू करतलो जाल्यार हांव पयलीं नागेशाक घेता. मडगांव आसत जाल्यार हांव जांबावले दामोदराक घेता. आनी हांव विचारता आसतना
सरळ विचारता अशें अशें म्हाका काम सुरू करपा जाय, देव जर बरें करून दिता यशस्वी जातलो म्हणजे जाल्यार तुम्ही म्हाका- विचारता काय ना, भटाक सांगता? भटाक सांगता हांव विचारता हांव भटाक सांगता हे हां. विचार. प्रसादाची सिस्टीम ही गोंयांत आज न्ही पुरातन काळापासून चलत आयिल्ली आसा. गरिबांतलो गरीब मनीस सुद्दां प्रसाद घेवपाक देवा म्हऱ्या वता. कोण बरो ना जालो पयली धांव मारता तो देवा म्हऱ्या. म्हाका जे देवाचे मनीस म्हणटा हे सगळे खंय खंय देवा म्हऱ्या वता तें म्हाका खबर आहा. हांव तें उलयना कारण प्रत्येकाची श्रद्धा प्रत्येकाची भावना वेगवेगळी आसपाक शकता न्ही. तशें तें पूण लोक तुमचे बद्दल सारखे बोवाळ मारून मारून म्हणटात जावं हरकत ना. म्हजी श्रद्धा आणि कदाचित एक चड दोग आसतली. जाण म्हणनात, सगळेच म्हणटात. म्हजी श्रद्धा कदाचित चड आसपाक शकता. कित्याक अशें म्हणटात की जो गरिबांक मदत करता गरिबांची हेल्प करता. हांव खूब पुस्तकां वाचलें स्पिरिच्युअली. सगळे चडशे जाण संत तेच म्हणटा तूं देवाचें नांव घे, न्हिदता उठटा सन देवाचें नांव घे, तूं गरिबांची मदत कर, तुका आपोआप भास जातलो की देव तुजे फाटल्यान आसा. ओके, सो आस्तीक काय नास्तीक काय विचारले तुम्ही म्हणटाले तुमी आस्तीक. तें हांव सांगता म्हाका तें आस्तीक नास्तीक बी तसलें कांय ना. म्हजी देवावेली श्रद्धा अटळ आसा. म्हणल्यार आस्तीक जालें ना, देवाक आतां भितर म्हाका बिलीव तें करता. डिफिनेशनां म्हाका कांय कळना. नास्तिकाचें डेफिनेशन कितें आनी आस्तिकाचें डेफिनेशन कितें हातूंत भितरय हांव वचना. म्हजी श्रद्धा अटळ आसा. तें हांव म्हाका ताजे पासून म्हाका कोण परावृत म्हाका कितेंय म्हटलें म्हण म्हाका कोण परावृत करपाक मेळना. म्हणजे फकाणाय कोणी गेली म्हाका कांय वायटय दिसना अशें म्हणटा. म्हणल्यार तुमचो देवाचेर आतां तुमी कितें मागलां देवा कडेन तें तुमकां मेळ्ळां? न्ही म्हाका अनुभव आसा तो हांव जाणा. तो अनुभव दुसऱ्याक सांगपाचो नासता. देवाचो अनुभव कसो आसता की तुका कोण खंयच्या स्वरुपांत येवन मेळत हें तुका कळना पयली गजाल. पूण तुका जो अनुभव येता तो तूं स्वताच अनुभव घेवपाक शकता. तो दुसऱ्याक सांगल्यार दुसरो तुका पिश्यां काडटलो. पण हांव तो दुसऱ्याक सांगपाक वचना. म्हाका अनुभव आयला, आय एम हॅपी विथ दॅट अशें. पूण कितें आसा अशें अनुभव? खूब आयला अनुभव पूण ते हांव दुसऱ्याक सांगलें जाल्यार कोणाक विश्वास दिसपाना म्हणून हांव सांगपाक वचना. ना एक दोन सांग. ना तें सांगून काय उपयोग हांव ना. विश्वास करता ना, म्हणटकीर ना, तशें ना तें सांगला गेलें जाल्यार ती फकाणां हांव फकाणां करता. सोड तें बरें आसा. बारीकांतलो बारीक तरी ना इन्सिडंट अशे खूब इन्सिडेंट जाले ते हांव ते सांगपाक शकना. याद उरपा सारकें खंयचे ना आसा? म्हाका सगळें याद आसा पूण तें कितें आसा दॅट दीज एक्सपिरियन्सीस हॅव टू बी एक्सपिरियन्स्ड बाय यू इन पर्सन. तूं तें दुसऱ्याक सांगपाक जाय अशें ना. आनी तो म्हाका येता म्हणून तो दुसऱ्याक येतलो अशेंय ना. इट वेरीज फ्रॉम इंडिविज्युअल टू इंडिविज्युअल अशें आसा. मागीर इतले लोक तुमचे फकाणां मारता तुमकां वायट दिसना? केन्नाच वायट दिसना. आय वेलकम. एसेंब्ली सुद्दां म्हणटा म्हाका थोडे जाण हांव पळय देवाचो मनीस म्हणून. म्हाका कांय फरक पडना. एज फार एज बिकॉज इट इज अ कॉम्प्लिमेंट. आय कन्सिडर इट एज अ कॉम्प्लिमेंट. अशें तुमी आतां जाले आसतले स्ट्रॉंग की तो कॉम्प्लिमेंट कसो घेवपाक. ना म्हाका पयलीं वचून तशें नाशिल्लें न्ही. आतां लोकांक हालीं कळपाक लागलां. हे पयलीं कितें पयलीं लोक तितले हे नाशिल्ले न्ही. हालीं लोकांक कळपाक लागलां. तुमी एक फोटो घातिल्लो देवाक पांय पडटा तो, तेन्नाच्यान म्हाका दिसता तो बोवाळ चड जाला. आसपाक शकता. हांव तशें हांव खंय गेलो जाल्यार म्हाका पयलीं म्हणजे हांव तसो हाजेर घालना चडशें. पूण खंय गेलो जाल्यार कोणी काडटा कोणी सर्कुलेट करता घालता. बरें, पॉलिटिक्सान येवचे पयलीं MLA वा चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत जावचे पयलीं भुरगेपणांतले दिगंबर कामत कशें आशिल्ले? सी हांव ल्हानपणांतल्यान एक्टीव सामको. म्हणजे खेळपाक शिकपाक जावं कित्याकय एक्टीव आशिल्लो. आनी त्या भायर हांव स्कुलांक आसतना कॉलेजीक आसतना बरो खेळपी. हांव क्रिकेट खेळ्ळां, फुटबॉल खेळ्ळां, बॅडमिंटन खेळ्ळां, स्विमींग केलां. अशे वेगळे वेगळे स्पोर्ट्सा कडेन म्हजो संबंद लागींच्यान सारको. आनी हांवें रोट्रेक क्लब फॉर्मार केला. रोट्रेक क्लब मारगांव फावंडर प्रेजिडेंट हांव आशिल्लो. सम्राट क्लब ऑफ मारगांव फावंडर प्रेजिडेंट हांव आशिल्लो. म्हजें फ्रेंड सर्कल खूब व्हडलें आशिल्लें. इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट क्रीड रिलीजन तशें सगळे तरेचे म्हजे आमीक आशिल्ले जे आजूय म्हजे कडेन तांचे कडेन म्हजे संबंद आसा. आनी ताका लागून म्हाका रोटरी क्लब हें सम्राट क्लब अशें फॉर्म करपाची संदी मेळ्ळी. हांव त्या टायमार बॅडमिंटन खेळटालो. बॅडमिंटन खेळांतल्यानय म्हजे कॉन्टेक्ट्स वाडले. आमी मडगांव पणजे वास्को सगळे कडेन खेळपाक वताले. अशे पद्दतीन हांव पॉलिटिकल म्हाका सुरवातेच्या काळांत पॉलिटिकल म्हाका तसो म्हज्या फॅमिली भितर पॉलिटिक्स ना. म्हज्या फॅमिलींतल्यान कोण पॉलिटिशियन जावना नाशिल्ले. सो पॉलिटिक्सा कडेन म्हज्या फॅमिलीचो तसो डायरेक्ट संबंद नाशिल्लो. हांव सगळ्यांत पयलें इलेक्शन हांवें केलें कॉलेज जावन ग्रॅज्युएट जावन जेन्ना भायर सरलो तेन्ना एग्रीकल्चरल मार्केटींग कमिटीचें इलेक्शन आशिल्लें. आनी म्हज्या बापायचो बरो धंदो आशिल्लो नाल्लाचो. आमी नाल्ल भायर धाडटाले. म्हजो बापूय भायर धाडटालो महाराष्ट्रा, कर्नाटका, गुजरात
मध्य प्रदेश असे ड्राय आणि वॉटर ती असे. सो दॅट मार्केट कमिटी वॉज कंट्रोलिंग बॉडी फॉर कोकोनट ट्रेडर्स एंड ऑल. तेन्ना सगळे जाण म्हाका म्हणपाक लागले की आमी पॅनल घालया, तूं लीड घे. सो म्हाका बापूय म्हणपाक लागलो ते सगळे फोर्स करता जाल्यार पळय तूं पार्टिसिपेट जा. पूण हांवें तेन्ना MG पार्टी सरकार चलयताली, सरकारांत आशिल्ली. हांवें एक पॅनल फॉर्म केलें, म्हज्या फ्रेंड्सांक घेतले सगळे आनी तरेतरेचे वेगळे वेगळे भागांतले म्हजे फ्रेंड्स आशिल्ले. तांकां कोण सरपंच आशिल्लो, कोण पंच आशिल्लो, कोण सोसायटीचे मेंबर आशिल्ले, अशें हांवें एक इनवॉल्व करून एक पॅनल केलें, गिवींग रिप्रेझेंटेशन टू म्हणजे काणकोणचोय मनीस, सत्तरीचोय मनीस, बिचोलेचोय मनीस, बाणावलेचोय मनीस, अशें अशें करून हांवें एक पॅनल केलें. सांगोळड्याचो मनीस, अशें करून एक पॅनल केलें आनी इलेक्शन लडयलें अगेन्स्ट MG's ऑफिशियल पॅनल. तेन्ना MG म्हणजे सामकी पावरफूल शशिकला काकोडकर, जी म्हजी मागीर अत्यंत बरी पैकी क्लोज फ्रेंड जाली सामकी आमदार आसतना. ती तेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्ली आनी आमचें पॅनल जिखलें थंपींग मेजॉरिटी. आमचे 12च उबे केल्ले, 13तले 12. एकलो आमचो लेट पावलो फॉर्म भरपूर, तो पावलो ना. सो 12तले 13तले 12 आमचे आयले, एक तांचो आयलो. सो म्हाका सगळ्यांनी चॅरमॅन केलो. सो दॅट वॉज माय फर्स्ट बिगिनींग. कितें जालें, त्या निमित्यान हांव सगळें गोंयभर पावलो. म्हणजे आमी सगळे गोंयभर धुमाकूळ घालो सारको. आनी सत्तेर आशिल्ल्या कारणान ते सामके कॉन्फिडंट आशिल्ले की गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट आसा म्हणजे आमी जिखतले. सो हांव लग्न जालां फेब्रुवारी 79 लग्न जालां हांव, आनी सप्टेंबराक हें इलेक्शन जालें मार्केटींग कमिटीचें. आनी वी स्वेप्ट द पोल्स सामको. म्हणजे पयलीं लग्न जालें? हय, 79 लग्न जालें. लग्न जावन हांव केन्नाय म्हणटा की म्हज्या घरकान्नीन म्हाका लक काडलो पॉलिटिक्सांक, टुवर्ड्स पॉलिटिक्स ओडपाचें. लग्न जातकीर मुवमेंट स्टार्ट जालो, तो पर्यंत हांव ना. आनी तातूंतल्यान म्हज्यो खूब वळखी जाल्यो लोकां कडेन. सपोर्ट केलो? हय, फूल सपोर्ट केलो म्हाका, तिणें सपोर्ट केलो फूल. आनी तांच्याय फॅमिलीक पॉलिटिक्स नाशिल्लें, पूण तिणें म्हाका सपोर्ट केलो, म्हणजे डिस्करेज केलो ना. जालें हें कर म्हणून, जावं न्ही तूं करता जाल्यार कर. सगळे आमी म्हाजे सगळे सपोर्ट करताले म्हाका. म्हजे पर्सनल फ्रेंड्स हू हॅड नथींग टू डू वीथ मार्केटींग, ते सुद्दां म्हज्या फाटल्यान आयले म्हजे बरोबर भोंवपाक, हाका ताका. आमी गाडये घेवन गोंयभर भोंवले. वोटर्स वेर पंचायतीचे मेंबर्स, कॉपरेटीव सोसायटीचे मॅनेजींग कमिटीचे मेंबर्स आनी ट्रेडर्स, अशे 3 कॅटेगरी आसताल्यो त्यो. तातूंतल्यान हांव चॅरमॅन जालो. तातूंत चॅरमॅन जातकीर म्हाका मातशें आनी एडवांटेज मेळ्ळी. नेटवर्क ऑफ मार्केट यार्ड्स करपाची संदी मेळ्ळी म्हाका. ते खंय आमी म्हापशेचें यार्ड, बरें व्हडलें यार्ड इनॉग्रेशन केलें, कुडचड्यार यार्ड केलें, अशें वेगळे वेगळे कडेन हांवें म्हज्या टेन्युअर हांव जवळ जवळ 3 टर्म चॅरमॅन आशिल्लो मार्केटींग बोर्डाचो. 1 टर्म इज ऑफ 4 years आनी 1 टर्म हांव मेंबर, म्हणजे रावपाक मेळना कंटिन्युअसली. दोन टर्म जातकीर 1 टर्म गॅप घेवन हांव मागीर तिसरें. पूण पॅनल म्हजेंच आशिल्लें चारय टर्म. सो दॅट वॉज द सामकें हें म्हणटा त्या भशेन. तातूंतल्यान हांव म्हाका नॅशनल कावन्सील ऑफ एग्रीकल्चर मार्केटींग बोर्डाचेर तांणी वायस चॅरमॅन म्हणून घेतलो. म्हणजे आय ट्रॅवल्ड अक्रॉस द कंट्री. आमच्यो कॉन्फरन्सीस वेगळे वेगळे कडेन जाताल्यो. सगळे कॉन्फरन्सीनी हांव वतालो आनी म्हाका कोसंब एवॉर्ड दिलो तांणी फॉर परफॉर्मन्स इन कॉन्ट्रिब्युशन इन एग्रीकल्चरल मार्केटींग. त्या वेळाचेर सेंट्रल मिनिस्टर आशिल्लो उत्तमभाई पटेल, ताच्या हातांतल्यान म्हजो सत्कार जालो. म्हाका एक एवॉर्डूय मेळ्ळें तेन्ना. आनी बरें काम त्या वेळाचेर हांवें केलें. बारीक शेतकऱ्यांक प्रायस मेळपा खातीर वेगळी वेगळी आमची ती पद्दत आशिल्ली, तातूंतल्यान काम केलें. फोंडा यार्डाक आमी नवी नवी मशिनरी हाडली त्या काळान ग्रेडींग करपा खातीर, सुपारेचे बिपारेचे अशें अशें करून एक म्हाका एक्सपिरियन्स मेळपाक तें बरें जालें. पूण लायफ चड बिजी जावना मागीर पॉलिटिक्स? लायफ जालो बिजी सामको हॅक्टीक. म्हणजे म्हाका यार्डां बिर्डां विजीट करची पडटाली, सांखळे वतालो हांव. दॅट वॉज अ युनीक एक्सपिरियन्स. हांव सांखळे वतालो, ते आमी दनपारच्या खानावळींनी जेवपाक वताले खंयच्याय. त्या सायडीक गेलो जाल्यार थंय खानावळी जेवलो. हांगा गेलो म्हणजे तशें परतो घरा कडेन येवपाक चान्स नाशिल्लो. एकदम सगळें करून येवप अशें. फॅमिली कशी मॅनेज करताले तुमी? फॅमिली मातशें सांगतालो हांव घरा कडेन तशें. तेन्ना म्हण तूं हांव आनी बायल 2 जाणां आसतालीं न्ही सुरवातेच्या काळार. तें व्हडलेंशें प्रॉब्लेम. थोड्या वेळान थोड्या तेंपान तिकाय संवय जाली की हो भोंवपाचो म्हणून सगळे कडेन. हांव तिकाय व्हरतालो केन्ना केन्ना. तिचे खंय खंय सोयरे आसताले, तिका मागीर व्हडल्यान सोयऱ्यागेर सोडली, मागीर काम केलें येता आसतना घेवन आयलो. अशेंय करतालो. सो ही तुमची इनिशियल स्टेज तेन्ना स्टार्ट जाला? इनिशियल स्टेज तेन्ना सांग. मागीर आमी टूर केले खूब कडेन. हांव मेंबर्सां बरोबर टुराकय गेलो. बाय बस किंवा तें टेम्पो ट्रॅव्हलर घेवन आमी टूर केलो केरलाक,
अशें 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 तेणें गूड एक्सपिरियन्स म्हाका एक आनी सगळे मेंबर सामके उमेदीन काम करताले. म्हणजे जाणटे सुद्दां न्हय, देवप्पा देसाय म्हणटा ताजो तोय म्हजो मेंबर आशिल्लो. कृष्णराव राणे म्हणटा तो जो फोंडाचो सरपंच आशिल्लो पयलींचो तो म्हजो मेंबर आशिल्लो. अशे खूब जाण, अर्जुन गांवकार म्हणटा तो मयेचो सरपंच आशिल्लो तो म्हजो मेंबर आशिल्लो. अशे सगळ्या कडेन संबंद. सोमनाथ तेंडुलकार म्हणटा तो दाबाळचो तो म्हजो मेंबर. अशे खुबशे मेंबर. उदय प्रभुदेसाय म्हण तेन्ना सरपंच आशिल्लो तो म्हजो मेंबर आशिल्लो. अशे खुबशे जाण. मायकल डिकॉस्टा म्हणून एक शॉप आसा हाऊस ऑफ पिंगा बँक ऑफ इंडिया मुखार तो म्हजो मेंबर आशिल्लो. अशे खुबशे त्या टायमार म्हणजे आमचे 4 टर्म म्हटल्यार म्हाका खुबशे मेंबरां बरोबर काम करपाक मेळ्ळें, जे आतांय वळखतात. तांचे भुरगे म्हाका आजूय मेळ्ळ्यार रिस्पेद दिता, उलयता म्हजे कडेन. सगळीं म्हणटात की भांगर उजो कसो वाडटा आनी खंयचोच ज्वेलर आपलो रेट देंवयना. पूण आतां तुमकां भिवपाची गरज ना, कित्याक शुक्र ज्वेलर घेवन आयला एक्सायटींग ऑफर म्हणल्यारूच लकी ड्रॉ. ह्या लकी ड्रॉवान ही सगळी तुमकां एक्सायटींग प्रायसीस मेळटली. आनीक ड्रॉची डेट आसा 26 मार्च. सो वॉट आर यू वेटिंग फॉर? विजीट शुक्र ज्वेलर्स, जे आसा सदर फोंड्या ऑपोजीट कॅफे भोसले. म्हणल्यार पयलींच्यानूच तुमचे भितर तो हेल्पिंग नेचर आशिल्लो. म्हजो हेल्पिंग नेचर म्हजो पयलीं पासून आशिल्लो. पॉलिटिक्सान आयले तेन्ना पूण तकलेन कितें आशिल्लें? ना, पॉलिटिक्सान आयलो हांव बेजिकली लोकांची एक सेवा करपाक मेळटा जाल्यार म्हाज्या हातांतल्यान सेवा करप. म्हळ्यार कावन्सिलर जालो इंट्रस्ट आशिल्लो. हांव रातच्यान पॉलिटिक्सान येवना तसो. एकदम येवन आमदार जालो, मंत्री जालो. हांव 5 हें हांवें केलां 15 वर्सां. ताचे फाटल्यान हांव कावन्सिलर जालो. 1985 ते 1990 हांव मडगांव म्युनिसिपालिटीन कावन्सिलर म्हणून काम केलां. कावन्सिलर म्हणून निवडून आयलो आख्खेच्या भागांतल्यान. थंय हांवें काम केलां. म्युनिसिपालिटीचो कावन्सिलर म्हणून काम केलां. आनी ताज्या फाटल्यान मागीर हांव आमदार जालो 94. ओके. सो तितले पर्यंत तुमची ती स्ट्रगल चालू आशिल्लो. स्ट्रगल म्हणपाचें काय जर्नी म्हणपाची? ना, जर्नी स्ट्रगल अशी म्हाका व्हडली तशी करची पडली ना, बिकॉज लोकांनी म्हजेर प्रत्येक खेपे विश्वास दवरलो. म्हणजे आतां मार्केटींग अजून दवरता. हांव 4थे खेपेक निवडून आयलो. म्हजें पॅनल 4थे खेपे पॅनल आयलें. अशें इजिली जायना न्ही. तर लोकांक म्हजें काम आवडलें. लोकांक म्हजी एक्सेसिबिलिटी आवडटाली. बेजिकली केन्ना आयलें जाल्यार हांव फोन घेतालो. हांव खंय आयलें जाल्यार मेळटालो. आतां सकाळचे लोक गर्दी करता, खंयच्यान येता. हांव तांकां विचारना तूं म्हजो वोटर रे काय तूं मडगांवचो रे खंयचो म्हणून. आज म्हजे कडेन कारमोणेचे लोक आयले, बाणावलेचे लोक आयले, आनी काणकोणचे लोक येता. म्हजें म्हणणें कितें की हांव आतां PWD मिनिस्टर. हांव गोंयचो PWD मिनिस्टर. म्हजें कर्तव्य सगळ्यांक हेल्प करपाची. कोण आतां देवस्थानाच्यो कमिटी येता, तांकां रोड जाय आसता, आनी कितें जाय आसता. सो जाता तितलो हांव तांकां एकोमोडेट करपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे म्हजें नेचर हेल्पफूल. येता तांकां सगळ्यांक वेलकम करता. वेलकम करता. आनी मेळ्ळ्या शिवाय हांव भायर सरना प्रत्येकाक. कितलोय हांव चीफ मिनिस्टर सुद्दां आसतना हांगाच रावतालो ह्याच घरांत. सो तेन्ना सुद्दां हांव म्हाका कोण येता तांकां हांव मेळून भायर सरतालो. सगळ्यांक तांचें आयकून भायर. खंय पयसल्यान येता न्ही, पयसल्यान तांकां तूं म्हाका कितलेंय बिजी आसलें आनी कितलेंय काम आसलें जाल्यार तांकां सोडून गेले जाल्यार तो मागीर तांकां दुख्ख जाता. की हाका मस्ती मारली म्हणटा. तो म्हजो स्ट्रॉंग पॉयंट. एक्सेसिबिलिटी हॅज बीन माय USP थ्रू आउट. पूण केन्ना केन्ना सिच्युएशन तुमच्या हातीन आसना न्ही. खंय वचपाक डिफिकल्टी खूब आसता. फॅमिली लायफ सॅक्रिफायस करचो पडटा, आनी कितें करचो पडटा. अशें म्हणजे ते प्रॉब्लेम आसतात. पण माय फॅमिली तेन्ना म्हजो फॅमिली प्रिपेर्ड आशिल्ली. म्हज्या घरकान्नी कळ्ळें की हाजे अशें कॉन्टॅक्ट आसा. सो शी इज टू कोऑपरेट. म्हजी भुरगीं ल्हान आशिल्लीं तेन्ना, तांकांय कळटालें. हांव 8 वर्सां पावर मिनिस्टर आशिल्लो. पावर गेले जाल्यार फोन येतालो. हांव ना जाल्यार म्हजो भुरगो पिकअप चलप करतालो किंवा चली करतालें आसलें जाल्यार. ती म्हाका खंय आसा तें ट्रेस करून सांगताली, किंवा ती मागीर कोणाकी म्हजे सेक्रेटरी कोण आशिल्लो ताका सांगताले की अशें कडल्यान फोन आयला, लायट गेली, मातशें तांकां हेल्प कर. पण अशें लोकांक रिस्पॉन्स मेळटालो फोन केलो जाल्यार. हांव घेतलो जाल्यार कोण तरी घरा कडेन कोण तरी इग्नोर जायनाशिल्लें. इग्नोर जायनाशिल्लें. पावर मिनिस्टर म्हणून म्हाका भरपूर पॉप्युलॅरिटी मेळ्ळी त्या काळांत. बिकॉज हांव रातचो 12 सुद्दां लायट गेले जाल्यार फोन घेतालो आनी रिस्टोर करपाचो प्रयत्न करतालो. म्हणल्यार तुमचें भुरगेपण जें आसा तें मडगांवूच जालें. हय, सगळें. पूण केन्ना चिंतिल्लें CM बी जातलें म्हणून? ना, हांव राजकारणाकच नाशिल्लो न्ही. म्हणजे हांव सदांच म्हणटा कोणाकी, डेस्टिनी पळय आहा, ती डेस्टिनी तुका खंय कोणाक खंय व्हरत आयच्या हातूंत भितर कळत ना. आज कोण केन्नाचो भुरगो म्हजो हांव एग्जांपल दिता. म्हजो एक क्लासमेट आशिल्लो. म्हजे बरोबर शिकतालो शाळेंत, प्रायमरी शाळेंत. आनी संग्राम गोवेकर म्हणून. तो शाळेंतल्यान सोडून मागीर खंय तरी स्कुलान गेलो. मागीर तो खंय तरी गेलो. मागीर तो म्हाका मेळत ना. कितल्या वर्सांनी आमी एकदां फॅमिली घेवन हांव सिंगापुराक गेल्लो. कितल्या वर्सांनी, म्हणजे समवेअर मे बी 30-40 इयर्स. थंय म्हाका एकलो वेटर गोंयकार मेळ्ळो त्या शिपाचेर.
तो म्हाका वळखलो आनी आयलो म्हज्या म्हऱ्यांत तोंड पावलो आपूण बाणावलेचो तुका तुज्या घरा कडेन आपूण पावलां पयलीं एकदां अशें तोंड पावलो हांगा जो शेफ आसा मेन तो मडगांवचो हांव म्हणलें कोण रे तोंड पावलो नांव गोवेकार गोवेकार ते कळना न्ही कोण तो म्हणटा आपूण ताका घेवन येता तो ताका भितर वचून घेवन आयलो पयलें तो संग्राम गोवेकार म्हणजे आय वॉज शॉक्ड ताणें म्हाका येवन तुम्ही वळखले तेका हय ताणें म्हाका येवन व्यंग मारली सारकी म्हजी मेमरी शार्प हांव नॉर्मली सहजासहजी म्हजे पण शाळेन क्लासमेट आसतना वेगळे दिसतात ना न्ही? तरी आसतना हांव नांव आयकून म्हज्या रोखड्यान हांव म्हणजे मिसेसीक बी म्हटलें एक वेळ संग्राम आसपाक शकता अशें म्हणून तो संघाचो स्वयंसेवक आशिल्लो RSSचो त्या वेळाचेर आनी तो हें वाजयतालो ड्रम वाजयतालो मुखार सारको हा. इतलें म्हाका लक्षांत आशिल्लें आनी ताणें सांगलें म्हाका मागीर आपूण खंय दुबाय गेलो हातूंत हें केलें ट्रेनींग केली हॉटेलांत आनी कितें करून आपूण आतां स्टार तें हें आसता स्टार क्रूज त्या कंपनीक जॉयन जालो तांणी आपल्याक हांगा धाडलो ह्या बोटीचेर हा. म्हणजे इट्स अ युनीक हें न्ही एक्सपिरियन्स अशें म्हणटा तुका म्हणजे तूं कोण खंय पावत कोणें चिंतलेंच ना म्हणजे हांवें केन्ना स्वप्नांत सुद्दां चिंतूना संग्राम गोवेकार म्हाका अशा जाग्याचेर मेळत अशें खुबशे आयची परिस्थिती तशी आसा न्ही यू कॅनॉट प्रिडिक्ट सो तुम्ही डेस्टिनीन बिलीव करता? हांव डेस्टिनीक बिलीव करता आनी हांव कर्माकय बिलीव करता डेस्टिनी वील गायड यू बट युअर कर्म हॅज टू बी गूड अशें म्हणटा तुजी डेस्टिनी आसा आनी तूं कर्म वायट केलें जाल्यार तुका कितें जातलें म्हणटा कांय कळना सी अल्टिमेटली इट इज कर्मा वीच हेल्प्स यू. ओके तुम्ही म्हणले की तुम्ही प्रसाद घेता आनी दुसरे सायडीतल्यान डेस्टिनी जे जावपाचें आसा तें जातलेंच प्रसाद आनी कित्याक घेवपाक जाय? प्रसादाचेर म्हजो विश्वास न्ही देवाचेर तो डेस्टिनी तुजें बरयल्लें आसा तें कोण काडपाक शकना हांव कित्याक प्रसाद घेना वचून हांव रिजनेबल प्रसाद घेता म्हणजे जे म्हाका दिसता की देवाचो शब्द घेवपाक जाय एक फावटी कितें जाता पेशंट सिरियस जाता सामको पळय दोतोर ताका ऑपरेशन थिएटराक सुद्दां वता दोतोर म्हणटा आरे तुमी देवाचें पळयलां मरे पळय हां अशें म्हणून तो बरो रिस्पॉन्स दिना सगळ्यांक त्या वेळाचेर याद जाता न्ही भुरगो ब्रिलियंट आसता पयलो येवपी आसता पूण SSCक फेल जाता मागीर घरचे कितें म्हणटा आरे तूं देवाचें केन्नाच सांगू ना देवाक मातशें तुवें हें करपाचें पळय मनशाक तो फॅक्टर 1% फॅक्टर तो आसता लक म्हण कितें म्हण तूं आशिर्वाद ताका लागून खूब फावटी प्रॉब्लेम जाता नाल्यार व्हडल्या व्हडल्या हॉस्पिटलांनी दोतोर लिमाणे मागीर एक तुका म्हणटा न्ही तूं रिस्पॉन्स दिसना जाल्यार तो मागीर घरच्यांक सांगता तुमी देवाचें बी कितें पळयलां मरे ताचें एक प्रसाद बी घेयात कितें सांगणें करा एक फिलींग आसता न्ही तें इट इज फॉर एवरीबॉडी अशें म्हाका कोण विश्वास दवरता तांचेर पळय कोणाचो विश्वासच ना तांकां तूं कांय करपाक शकना हांव बॉर्न इन दॅट कल्चर आनी म्हजें वाचन खूब आहा स्पिरिच्युअल आय रीड लॉट्स ऑफ बुक्स ऑन स्पिरिच्युअल्स सो म्हाका रिडींग हांव बरो रिडर भुरगेपणांतल्यान हांव रिडींग करता हांव स्कुलांत आसतना लायब्ररी केल्ली आमी 3-4 जाणांनी एकठांय येवन अशें जादूच्या हे तसले आमी बुकां हाडटाले आनी बुकां ती आमी दिसा 10 पयशे अशें भाड्या दिवप म्हणजे वाचपाक दिवप भुरग्यांक मागीर आमी आगेली हांगा किशोर पै रायतुरकार म्हणून एक बरो लायब्ररी चलयतालो सगळीं डिटेक्टीव पुस्तकां बाबुराव अर्नाळकार गुरुनाथ नायक काळा पहाड झुंजार बी ताची ती आमी ताजे कडल्यान घेतली आनी ती आमी दिवपाक लागले आनी हांवें ती पुस्तकां खूब वाचून काडली म्हणजे सामकें सगळे डिटेक्टीव स्टोरीज अश्यो म्हणजे तेन्ना बिझनस कसो बारीकसो बिझनस आमी भुरग्यांक जाय न्ही कोणाक कोण खंय मेळना बाकीचे तुगेले चार्जीस खूब आसता न्ही कोणाक तातूंतल्यान खूब भुरग्यांक रिडींग हॅबीट लागली बिझनेसाचें व्हडलें ना कित्याक पुस्तकां आमी घरा कडेन घेतालो न्ही हांव खंय गेलो जाल्यार पुस्तकां घेतालो बापायक सांगतालो म्हाका पुस्तकां घेवन दी आनी खंय कोणी म्हजो दुसरो आमी तोय पुस्तक घेतालो आमचीच पुस्तकां आमी हाडप आनी ती हें करप दिवपाक भुरग्यांक एक रिडींग तातूंतल्यान भुरग्यांक रिडिंगाची हॅबीट लागली आतांचे भुरगे रिडींग करना इतल्यो लायब्ररी आहा लायब्ररीन तुका भुरगे कमी दिसतले आतां गेले जाल्यार आमी चौगले कॉलेजीन आसतना चौगले कॉलेजी लायब्ररी वॉज फूल ऑफ स्टुडंट्स थोडे अशे भुरगे आशिल्ले ज्या लायब्ररीच्या बुकाचेर शिकून टॉपार पावले तुम्ही मडगांव जल्माक आयले म्हणजे थंयच तुमचें भुरगेपण जालां पयलींचें मडगांव आनी आतांचें मडगांव कितें फरक आसा? डेफिनेटली न्ही पयलीं मडगांव हांव ल्हान आशिल्लो तेन्ना मडगांव कांयच नाशिल्लें न्ही कितें आशिल्लें मडगांव सिटी आशिल्ली सिटी म्हणजे तसलीच सिटी ती तशें पयलीं म्हणजे सगळीं ओल्ड घरां आशिल्लीं आज सगळीं घरां मोडून बिल्डींग जाल्या पुर्तुगेज घरां तशी पुर्तुगेज पयलींची ओल्ड घरां सगळीं घरां म्हणल्यार बॉम्बे गावे कडेन म्हजे बापायचें घर आशिल्लें आमचे फॅमिली हावस आशिल्लें बॉम्बे गावे कडेन स्टेशन रोडाचेर तेन्ना घरांच ना स्टेशन रोडाचेर खंयचीं घरां आशिल्लीं एक शेटिलें आशिल्लें पिपळापेडा कडेन एक मुंज म्हणून आमचे सायडीक
एक आमचें एक बागेवाडी म्हणून आशिल्लें ते मुखार सेंट्रल बँक बी आशिल्ली अशी थोडी घरां आशिल्लीं स्टेशन रोड ते कमर्शियल एरिया न्ही आनी आमचे चौक्यांचें घर आशिल्लें चौक्याचे म्हणल्यार म्हणजे अशें राजांगण राजांगणात आमचे आनी मुंजाचें दोगांचें आमच्या रांगा आमी चवथ बिवत थंयच जाताली अजून थंयच ना जाता. आतां बिल्डींग जाली मागीर बिल्डींग मोडून बिल्डींग बांदली आमी आमचे फॅमिलीन मोडून मागीर बिल्डींग बांदली कामत बिल्डींग हा सो जे डेव्हलपमेंट जे जाला ते पयलीं कांयच नाशिल्लें ते पयलीं मागीर कांय slow slow नाशिल्लें कशें न्ही जालें? हय कांय नाशिल्लें तुम्ही तो पयला आसतलो न्ही आमी सगळें पळयलां कशें जालें तें सांगा. ना ना हळू जशें पळय हें जाता वर्सां वता तशें तशें तुका आतां फॅमिली जॉयंट फॅमिली आशिल्ल्यो पयलीं थोड्यांक कोणें ऑफरी दिल्यो आमी बांदून बिल्डींग बांदता तुमकां सगळ्यांक फ्लॅट दिता येदे व्हडल्या घरांक रावपाचें आनी हें करपाचें आयची परिस्थिती इज बिकमींग कॉम्पॅक्ट हावस न्ही सो थोड्यांनी अपार्टमेंट्स घेतले तांकां फुकट अपार्टमेंट्स मेळ्ळे बिल्डरान आपलें थोडें कितें वयर काडून आपलें विकून ताणें कितें पयशे जोडले अशें असो कन्सेप्ट गोंयांत स्टार्ट जालो मागीर हळू सगळीं घरां मोडलीं न्ही आतां ते हांगा बाबय वेरेकार कॉम्प्लेक्स जाला थंय बाबय वेरेकारालें व्हडलें घर आशिल्लें चामुंडी अपार्टमेंट आयला चामुंडी अपार्टमेंटाक थंय व्हडलें घर आशिल्लें अशें सगळे कडेन तशें आशिल्लें न्ही ते सगळे मोठे बिल्डिंगे पळय ज्यो मडगांवां आज आमकां दिसता दे आर ऑल ओल्ड हावसीस फॅमिली हावसीस ओल्ड म्हणजे फॅमिली रावताले थंय सगळ्यो सो आतां सगळे थंय फ्लॅट बी तशें सगळे जाल्या. बिल्डींग जाल्या Building जाल्या. फॅमिलीच्या लोकांक तांणी फ्लॅट दिल्या थोडे जाण लावतात ते फ्लॅटांनी रावता थोड्यांनी दुसरे कडेन ल्हान घर बांदलें व्हडलीं घरां आशिल्लीं ती पयलींची घरां व्हडलीं आशिल्लीं आनी तुमी शॉपिंग बी खंय करताले तेन्ना शॉपिंग म्हणजे थोडी कपड्याची रोपाळ म्हणून आशिल्ली पळय कपडे सगळे रोपाळी रपाळी म्हणल्यार रोपाळ म्हणल्यार क्लॉथ शॉप लायन आसता दोन्ही बॉम्बे काफेच्या मुखार जो रोड येता आतां दोन्ही सायडीन कपड्याची दुकानां पयलीं ताका रोप पुर्तुगीजीन रोपाळ म्हणटाले रोपाळ म्हणजे कपड्याचो बिझनेस वास्कोचे खुबशे लोक मडगांव येताले कपडे काडपाक डेक्रॉन सास्कीन बी म्हणून तेन्ना पयलींचे कपडे ते काडपाक हांगा येताले मडगांव येताले ती थंय दुकानां आशिल्लीं सगळीं फामाद थंय काडप अजुनूय रोपाळ तशी आसा पळय कपड्याची दुकान आतां ती मातशी मॉडर्न जाल्या आतां रेडीमेड गार्मेंट बी तसलें येता पयलीं तसलें नासतालें पॅन्ट शर्ट साडयो कापडां तसलें पयलीं पीस हय मेळटाले. आतां तें सगळें नवें जालां तीन दुकानां जालीं आतां नवीं म्हणल्यार अशोक बिल्डींग आसा थंय तुमी ना म्हणटा ते बॉम्बे काफेच्या मुखार बॉम्बे काफे मुखार रस्तो वता वयर वता पळय माधव कार्याचें दुकान आसा शॉप हा. नागेश कार्याचें दुकान आहा ओके थंय. सोनू नारायण नायक म्हणून आशिल्लें पयलीं आनी जे कृष्ण नारायण नायक म्हणून आशिल्लें पाटणेकारालें अशीं खूब दुकानां पायणीकारालीं अशीं खूब दुकानां आशिल्लीं त्या सगळीं कपड्यांची ताका हा, ती अजुनूय आसा रोपाळ म्हणटा अजुनूय दुकानां आसात आसा. आतां ती मॉडर्नायज जाल्या थोड्यांनी विकल्या आपल्याली थोड्यांनी मॉडर्नायज केल्या थोड्यांनी रेडीमेड गार्मेंट्स घाल्या पॉलिटिक्सान येवन तुमकां असो खंयचो लायफ लेसन मेळ्ळा जो तुमी केन्नाच विसरपाना ना पॉलिटिक्सान एक गजाल की तूं कितलेंय काम कर लोकांच्यो अपेक्षा आसता आयच्या हातूंत की तुवें काम करचें तूं लोक कसलेंय काम घेवन येता तुज्या म्हऱ्या तांकां दिसता की पॉलिटिशियना कडेन किंवा आमदारा कडेन जादूची कांडी आसता म्हणजे चलो आवयक मारता आवय आमदारा म्हऱ्या येता घोव आनी बायल झगडटा दोगांय जाणां आमदारा म्हऱ्या येता अश्यो तरेतरेच्यो केसी म्हजे कडेन येता तांकां दिसता कितें की आतां फॅमिली भितर झगडी जाता ते एक्सपेक्ट करता की हांवें सॉल्व करचें म्हणजे ही आयची एक सिस्टीम जाल्या म्हणजे आमदार मंत्री कोण आहा सगळें तांणी रिजॉल्व करचें अशें ना न्ही अशें जावपाक शकना मागीर हांव तांकां केन्नाय सांगता रे तुमच्या कोणी जाणटे मनशाक मदीं घाला आनी सेटल करा कित्याक झगडटा झगडून कितें जावपाचें आसा झगडून अल्टिमेटली कांय जावपाचें ना न्ही आज कोणाचीच पयलीं म्हणजे गॅरंटी ना कोणाक केन्ना कितें जायत म्हणटा तें कळना मागीर मरतगीर मागीर आमी सगळे म्हणटा आरे सी बरो आशिल्लो हय न्ही मनीस जेन्ना स्मशानाक वता म्हणजे कोणें तरी म्हटलें पळय तें आज म्हाका फाल्यां तुका म्हणजे बोर्ड लायलो आसता खंय तशें हाणें प्रश्न विचारिल्लो एक महाभारतांत एक ल्हानशी हें आसा पळय की हाका धर्मराजाक प्रश्न विचारता एक वो हांचो कोण तो राजा आसता गंधर्व राज तो म्हाका विचारता की जगांतलें सगळ्यांत मोठें आश्चर्य कितें तो धर्मराज म्हणजे युधिष्ठीर ताका सांगता की जन्माक आयलो मनीस मरतलो हें निश्चित आसा कोण अमर ना हें खबर आसून सुद्दां मनीस ज्या प्रमाणे वागता दुसऱ्या कडेन हें व्हडलें आश्चर्य विच इज एक्चुअली ट्रू न्ही एक हें वयल्यान ताणें आपल्या हातांत दवरलां नोबडी नोज तूं केन्ना खंय पावतलो आनी केन्ना तुजो टायम येतलो आनी तूं
हे सोडून वतलो हे आपल्या हात हे मनीस ठरोवपाक शकना, हे ताज्या हातांत आसता. आनी म्हणून ते म्हणटात की कर्म बरें आसत जाल्यार तुका बरें फळ मेळटा, कर्म वायट आसत जाल्यार एक वाटी वायट फळ मेळटा. कर्म बरें करत रावप, फळाची अपेक्षा करप ना, अशें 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 एक स्पिरिच्युअल आध्यात्मिक बुक्सांनी सगळे संत सांगतात की कर्म करते राहू, फल की अपेक्षा मत कर. तें प्रिंसिपल घेवन हांव काम करतां. हांव इरिस हांव 100 जाणांची कामां केली, 5 जाण अशे आसतले जे म्हाका लक्षांत दवरता, 95 जाण अशे आसतले जे विसरून गेले हांवें काम केलं म्हणून. ते 5 जाण म्हाका खंयी मेळ्यार सांगता, साहेब तुवें आपल्या जॉबार आयलो, याद आसा तुका, अशें म्हणून. हांव विसरूनच गेलो नासता, पूण तो येवन म्हाका सांगता, पळय तुका लागून तुवें आपलें हें काम केलें. दॅट इज प्रत्येकाचें हें न्ही तें वे ऑफ लायफ. म्हणून म्हाका तें वायटूय दिसना, ताणें कोणें सांगलें ना म्हणून हांव तें घेवन बसना. तुम्ही म्हणले की लोक तुमच्याकडे येतात ते तरेकवार असे आपले प्रॉब्लेम्स घेऊन येतात, जे तुम्ही एखादी चितू सुद्दां आसपाना की अशे प्रॉब्लेम्स येतले म्हणून. कितें अशें आयल्यात? खूब आयल्या प्रॉब्लेम. आनी आमच्या घरची फॅमिली प्रॉब्लेम घेवन येता न्ही, वीच दे एक्सपेक्ट मी टू हेल्प. ते तुमच्या हातीन आवय ना. आवय आनी चलो झगडले, आवयक दिसता की हांवें चल्याक भितर उडोवचो, पळय म्हणजे आवयची अपेक्षा आसता. म्हणटा पळय हो सुबेज आनी कितें, हाका तूं पुलिसाक लागून भितर उडय, वीच आय कॅनॉट डू. हांव त्या भुरग्याक आपूण हाडून लेक्चर दिवपाक शकता, सांगता ताका, अरे बाबा अशें करनाका, पळय आवय कडेन हें करनाका, आवयक त्रास दिनाका, कितें पटना जाल्यार तुमी दोगां जाणां घरा भितर सेपरेट रावा, कितें करा न्ही, पूण तिका तशें त्रास करनाका, हें करनाका, अशें हांव सांगता दोगांक. आय ट्राय टू रीच ए जाता तसो हांव प्रयत्न करता की दोगांनी एकामेकाच्या हातूंत मेतेर जायनासतना रावचें म्हणून. पण आय रिफ्यूज टू इंटरफियर इन अशें पुलिसांक सांगून ताका धमकी दी, तांकां भितर उडय, तसलें हांव करपाक वचना. तुमकां कोणें धमकी दिल्या? ना, म्हाका तशी धमकी कोणें दिवं. म्हणजे तुम्ही भियेना आसतली धमकी? ना, म्हाका भिवपाचो प्रश्नच ना. भिवपाचें केन्ना आसता तुका? हांव व्हडले व्हडले हातूंत सुद्दां भिलो ना कसल्याय प्रश्नाचेर. भिवपाचें तुजें मॉरल क्लियर आसत आनी तुजें जर हें स्टँड जर क्लियर आसत जाल्यार मागीर भंय दिसपाचो प्रश्नच येना. पूण तुमचेर अशें कितें फेक एलिगेशन्स बी लायल्या? पॉलिटिक्सां येतकीर एलिगेशन चालू आसता, ती हांव व्हडलोसो ती घेवनूय बसना, हांव तांकां रिप्लाय दिवपाक वचना. कितें लायला? खूब तरेतरेची उलयता आसा. म्हाका 40 वर्सां जालीं पॉलिटिक्सां. बरें, याद खंयची आसा? हांव ते सगळें पळय, हांव फाटल्यो गजाली याद करून म्हज्या काळजाक ब्लीड करपाक दिना. ती फाटल्यो गजाली याद करप, इट ब्लिड्स, युअर हार्ट ब्लिड्स, इट डजंट बेनिफीट यू मेंटली ऑर सोशियली ऑल्सो. सो हांव आय लिव टुडे. हांव सदांच म्हणटा की आय लिव इन द प्रेझेंट, आय डोंट लिव इन द पास्ट, नॉर आय लिव इन द फ्युचर. मुखार कितें जातलें ताजोय हांव चिंता करना. म्हणजे म्हजो स्पश्ट हें की देवाचेर विश्वास, तो कितें करपाचें आहा तो करतलो, हें म्हजें म्हणणें. ताका लागून म्हाका ती चिंता नासता. म्हाका रातची न्हीद बरी पडटा, इरिस्पेक्टीव ऑफ वॉट एवर इट इज. हांव टेन्शनूय घेना कितें जालें जाल्यार सुद्दां. कित्याक अल्टिमेटली म्हजें हें अशें कितें जावपाचें आहा तें म्हजें कर्म बरें आसा, म्हाका भिवपाची गरज ना. हांव केन्ना कोणाचें वायट करूं ना. सो वाय समबडी वील डू बॅड टू मी, अशें हें म्हजें थिंकींग. सो हांव पास्ट कितें कितें जालें, कोणें म्हाका त्रास केल्ले, कोणें आनी कितें केल्लें, तें हांव केन्नाच घेवनूय बसना, तें दुसऱ्याक सांगपाकूय वचना. रिवेंज घेना? म्हाका इंट्रस्टच ना रिवेंज घेवपाचो. केन्ना केन्ना हांवें स्पिरिच्युअल वाचलां तातूंत भितर कशें म्हणटा, संत सांगतात किंवा देवाची पुस्तकां आहा तातूंत कितें म्हणटा, तूं दुसऱ्याक त्रास दिवपाक वचनाका, दुसऱ्याचेर हें करपाक वचनाका. तुका त्रास दिलो जाल्यार तूं त्रास सोंस, कितें करपाचें आसा तें आपोआप ऑटोमॅटिकली जातलें. अशें तूं चिंता कर, तुजें कर्म तूं बरें कर अशें. सो आय गो ऑन दॅट लायन. म्हणजे कितें जाता तें बरें करप हांवें. म्हाका कोणें वायट केलो सोडून दिवपाचें, घेवन बसना. तूं सांगलें 100रांतले 5 जाण आसतले जे म्हाका म्हजें बरें काम याद करतले, 50 जाण आसतले जे म्हजें काम यादूय करपाना न्ही, तातूंत वायट कितें आसा? पूण हाजो अर्थ हांवें बरें काम बंद करप अशें जायना न्ही. सो नीड बेज कोणाकी हेल्प करपाक जाय जाल्यार आय हेल्प इट. अशें तो म्हजो वोटर ना जाल्यार सुद्दां आय ट्राय टू हेल्प. बरें, पूण कोणा कडेन तुमचो आर्ग्युमेंट जाता ऑर झगडी जाता? हांव एवॉयड करना. म्हजें कशें, म्हजें समज कॉन्फ्रंटेशन कोणी करपाक लागलो किंवा कितें, आय चेंज माय रूट इन प्लेस ऑफ डायरेक्टली गोईंग इन टू कॉन्फ्रंटेशन. हांव कट मारता आनी दुसरे कडल्यान म्हजी वाट काडटा. सो दॅट पुट्स मी इन ए बेटर पोजिशन. सो इट एवॉयड्स कॉन्फ्रंटेशन. पूण जेन्ना तुमकां हेट मेळटा पळय तेन्ना तुमची फॅमिली कशी रिएक्ट करता? तुमचो चलो आसा तो कसो रिएक्ट करता? नाही, आतां सगळ्यांक म्हजो स्वभाव खबर आहा. म्हणजे घरकान्नीकी पयलीं सुरवातेक लग्न जालें तेन्ना तिकाय दिसतालें हो कितें पिशेपणां करता आनी कितें करता. नाव दे आर यूज टू इट.
सो मग चल्याकय म्हणजे चली आसा ताकाय खबर आहा. म्हणजे कितें पिशेपणां करता म्हणल्यार? ना म्हणटकीर हांव केन्ना कोणाचेर रिवेंज घेवपाक वचना, म्हाका राग येना बी अशें अशें हें तांकांय आतां खबर आहा, पार्ट ऑफ इट. तांकां एक वेळार राग येता म्हज्याच्या कितें चड, पूण म्हाका लागून तांकां ओगी रावचें पडटा. म्हाकाच राग येना मागीर तांकां राग येवन फायदो कितें अशें आसा. म्हणल्यार ती रिएक्ट करतात. तांकां दिसता न्ही, हांवूय म्हाका भितरल्यान एक एक फावटी राग येता न्ही, राग आय ऑल्सो हॅव ए हार्ट. बट समबडी स्टॉप्स मी फ्रॉम डुईंग एनी बॅड थिंग. हू स्टॉप्स मी आय डोंट नो. म्हणजे तकली थंड दवरता. ना म्हाका राग आयल्यार सुद्दां म्हजे कडल्यान एक्शन जायना अशें म्हणटा. एक्शन जायना म्हणजे समबडी सेज दीस इज नॉट फॉर यू, तूं हें करनाका अशें म्हाका एक फिलींग येता भितरल्यान. सो आय डोंट गो इन टू दॅट. आतां तुमच्या पॉलिटिकल लायफार येवया. सो तुमी MLA आसा सिन्स 1994. सो तेन्नाचे पॉलिटिक्स आनी आतांचे पॉलिटिक्स कितें डिफरन्स तुमकां जाणवता? पॉलिटिक्स म्हणजे पेक्षा लोकांचे पयलींच्या वेळावेले बिहेवियर आनी आतांचो बिहेवियर देर इज अ वास्ट डिफरन्स. पयलीं आमदारां कडल्यान अश्यो अपेक्षा नासताल्यो, पयली गजाल. सो आमदार वॉज एट लेजर असो पयलीं भशेन. अशी अपेक्षा म्हणल्यार आतां लोक प्रत्येक गजालीक आमदार सोदता न्ही. सी एक कशें आसता, हांव सदांच चीफ मिनिस्टर आसतना म्हणटालो, म्हज्या घरा कडेन ज्या दिसा लोक कमी येता बारीक बारीक प्रॉब्लेमाक घेवन, त्या दिसा म्हाका सॅटिस्फॅक्शन जातलें एका सायडीन की देर एपियर्स टू बी ए गुड गव्हर्नन्स गोईंग ऑन इन द स्टेट. कारण बारीक लोकांक आमदारांची आनी मंत्र्याची गरज पडना, तांची कामां ऑफिसांनी जाता. म्हज्या घरा कडेन जेन्ना चड लोक येता, गरीब पडटा, तेन्ना वन सायड आय फील हॅपी, अरे शी इतले लोक आयले मरे म्हज्या घरान. बट वन सायड टेल्स मी दॅट देर इज नो गुड गव्हर्नन्स इन युअर स्टेट, which makes them come to you for small things. जे काम ऑफिसराचें कर्तव्य आसता करपाचें, ऑफिसरान करपाचें आसता, ताचे खातीर तो ताका पावटी मारपा लायता आनी तेन्ना मागीर तो बेजार जावन आमदारा म्हऱ्या किंवा मंत्र्या म्हऱ्या येता. हें समीकरण. आमचो एक भारतीय जनता पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी प्रमोद महाजन म्हणून आशिल्लो, हू वॉज इन चार्ज ऑफ गोवा. हांव जेन्ना पयलें इलेक्शन लढलां तेन्ना तो जनरल सेक्रेटरी इन चार्ज ऑफ गोवा. तो सदांच सांगतालो की लोक कशे डिसायड करता गव्हर्मेंट बरें चलता काय वायट चलता. म्हणटा 3-4 गजाली आसा जांचेर बेस्ड पीपल मेक एन ओपिनियन. फर्स्ट, म्युनिसिपालिटी, कलेक्टरेट, पंचायत, हातूंनी सामान्य मनशाक कितल्यो पावटी मारच्यो पडटा ताजेर तुज्या गव्हर्मेंटाचो पॅरामिटर ठरता. म्हणजे सादें कितें तूं एप्लिकेशन करपाक गेलो, एप्लिकेशन घेवन तो तुका सांगता 2 दिसांनी 4 दिसांनी यो. चवथ्या दिसा तेन्ना सांगता ना हो ना, इंजिनियर लिव्हीर आहा, तो ना, फुडले विकाक यो. ताका 4 पावटी 5 पावटी मारले शिवाय ताजें काम जायना. सादें काम आसता. तो येता वता आसतना मागीर सरकाराक गाळी मारता. सेम थिंग बिकॉज ह्या 2-3 लोकां कडेन चड कॉन्टॅक्ट खंय येता. एक कलेक्टरेट, गन लायसन्स जाय आनी कसलें लायसन्स जाय, कितेंय तुका कलेक्टरेटान वचचें पडटा. एक म्युनिसिपालिटी वता, बर्थ सर्टिफिकेट जाय आनी कितें जाय, ट्रेड लायसन्स जाय. तिसरें पंचायत आसता. ह्या 3 कडेन सगळ्यांत सामान्य मनीस, गरीबांतलो गरीब मनीस सुद्दां हाका वचचें पडटा आपल्या कामा खातीर. इफ यू आर एबल टू सॉल्व देअर प्रॉब्लेम्स ऑन द स्पॉट ऑर विदीन 8 days आनी कमी पावटी मारून, जाल्यार तो तुका म्हणटा शी काम बरें करता सरकार, पळय आपल्याक पावट मारची पडना, ताणें आपल्या 8 दिसांनी आपयलो, 8 दिसांनी ताणें आपल्या हातांत दिलें. हे आमी करपाक शकता काय कितें हाजेर एक प्रश्न चिन्ह. सेम थिंग हॅपन्स इन सम ऑफ द अदर डिपार्टमेंट्स. आतां हांव द PWD मिनिस्टर जालो, म्हाका नितीन गडकऱ्याचे उतरां याद जातात. तर पयलीं सदां सांगतालो की कितें करपाक जाय. तो म्हणटा खंयच्या ह्या राज्यांतले सगळे राज्यांतले लोक रस्त्या वयल्यान चलतात, रस्त्या वयल्यान वतात, स्कुटरी घेवन वतात, मोटरी घेवन वतात. येता वता आसतना तो म्हणटा रस्तो जर बाबत जालो ते कोणाक गाळी मारतले, एक तर आमदारां मारतले किंवा गव्हर्मेंटाक मारतले. आतां पयली प्रायोरिटी तो म्हणटा तुमी आयडेंटिफाय करा की खंयचो रस्तो चड यूज जालो वता. एक हायवे आसता त्या वेळेलान सगळे ट्राफीक वता. दुसरे मेजर रोड आसता, डिस्ट्रिक्ट रोड्स आसता, ताच्या वयल्यान मॅक्झिमम म्हणजे आतां मडगांवच्यान कुडचड्यार वचतो रस्तो, मडगांवच्यान पणजे वचतो रस्तो, दीज आर मेन डिस्ट्रिक्ट रोड्स. ताजे भायर तो म्हणटा कॉलेजींनी आहा, कॉलेजी आसा, तो कॉलेजीक वचपी रस्तो, स्कुलांनी वचपी रस्तो, म्हणजे जाचे वयल्यान भुरगे शाळेंतलीं वता,
त्याच्या वेळान भुरग्यांचे पेरंट्स वता, कोण स्कुटरीन आवय सोडपाक वता. सी तांचे ओपिनियन कितें आसता रस्त्याच्या बद्दल हें म्हणटा तो तुमी चिंतपाक जाय. ताजें म्हणणें म्हणजे हांव कित्याक लागून उलयतां, एक दीस शिर्डी वचपाचो रस्तो पेड्ड्यार आशिल्लो. तो एक दीस म्हाका शिर्डीकूच मेळ्ळो तेन्ना बरें वर्सां पयलीं. तेन्ना हांव आमदार आसा. हांवें ताका म्हटलें अरे असो तेन्ना तो महाराष्ट्राचो मिनिस्टर. तो म्हणपालो आपणें ऑलरेडी हें काडून ऑर्डर दिल्ली आसा, एक म्हयने भितर रस्तो बेस्ट जातलो अशें. पूण तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें देवळांनी चर्चांनी बी अशें पळय जी मेजर हें आसता रिलिजियस प्लेसीस थंय वचपी सुद्दां रोड बरे आसपाक जाय. दॅट गिव्स क्रेडीट टू द गव्हर्मेंट. सी लोक म्हणटा पळय अरे जावं रस्तो बरो जालो अशें. दीस इज अ गुड हें न्ही. हें आमी आमच्या हातांत आसा न्ही करपाचें. आमी मातसो एक्स्ट्रा एफर्ट्स घेवचो पडटलो. इंजिनियरांक गियर अप करचो पडटलो. ना जाल्यार जावपाचेंच ना न्ही. दीस इज द रियलिटी. म्हणजे हांव आतां म्हाका कोणी आयलो म्हज्या मरे आयलो कोणी जावं खंयचो आनी समज एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट आसत जाल्यार आय गिव प्रायोरिटी. हांव इंजिनियरांक सांगता बाबा पयलीं वचांनी 2000-3000 भुरगीं आसता तांचे पेरंट्स वतात ताजे वयल्यान रस्त्या वयल्यान. सो दे शूड नॉट फील इनकन्विनियंस. दॅट अगेन एड्स टू गुड गव्हर्नन्स. म्हणजे तो जर रस्तो बरो आसत येता वता जावं कितें जावं बाबा रस्तो बरो जालो हे एक ते सरकाराचे बद्दल काडटात. जशें आतां एका पावटीन जर तुजें काम जालें. हांव अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आशिल्लो थोडो तेंप पयलीं. हांव पावर मिनिस्टर आसतना थोडे तेंप अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर. तेन्ना हांवें कितें केलें की सगळें कॉम्प्युटरायज केलें. कल्याण डोंबिवली महानगरपालिका म्हणून आहा बॉम्बे तांचे कडेन टाय अप केलो. तांची सिस्टीम वॉज द बेस्ट. सगळें ऑनलायन आनी तें हांवें इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न केलो. तातूंत सगळ्यांत पयलीं आमी ठरयलें बर्थ सर्टिफिकेट. पयलीं पद्दत कशी आशिल्ली बर्थ सर्टिफिकेट स्कुलांतले भुरगे SSC जाली की तांकां बर्थ सर्टिफिकेट जाय पडटा. 5th जालें की तुका बर्थ सर्टिफिकेट म्हणजे अशें 4th जातकीर तुका प्रत्येकाक बर्थ सर्टिफिकेट काडपाक वचचें पडटालें. थंय तेन्ना पद्दत मॅन्युअली दी. तो म्हणटा पात्रांव एप्लिकेशन दी 4 दिसांनी यो 8 दिसांनी यो. अशी एक पद्दत चलताली. मागीर थोडे जाण कितें हातां लायताले ताच्या मागीर दी रे बाबा बेगीन मागीर तो 3 दिसांनी यो म्हणटालो. ही पयलींची पद्दत आशिल्ली. पूण हांवें तांकां कितें म्हणलें की म्हाका अशी एक सिस्टीम जाय. हांव भितर गेलो म्हणजे डेट ऑफ बर्थ सांगली किंवा नांव सांगलें म्हाका 5 मिनटां भितर बर्थ सर्टिफिकेट मेळपाक जाय. पयशे कितें आसता हांव फारीक करता. इतलेंच न्ही आमी जी सिस्टीम केली टायप करून वी इंटरलिंक्ड कावन्सिल्स म्हणजे काणकोणचें सर्टिफिकेट म्हाका जाय. म्हजो जन्म काणकोणांत जाल्लो. हांव आतां मडगांव रावतां. म्हाका काणकोण वचपा नाका. हांव मडगांव म्युनिसिपालिटी वतलो. ऑल कावन्सिल्स आर इंटर कनेक्टेड. सो मडगांव गेले जाल्यार नांव सांगलें की म्हाका काणकोणची सर्टिफिकेट हांगा मेळपाक जाय. म्हजी बर्थ सर्टिफिकेट ताचे खातीर म्हजो प्रवास वाचलो. म्हाका काणकोण वचपा नाका. एनर्जी वाचली. पयशे सेव जाले. अशें एक हांवें सिस्टीम तेन्ना तांचे कडल्यान करून इम्प्लिमेंट केली त्या वेळाचेर. इट हेल्प म्हणजे लोकांक आनी कटकट ना न्ही. फक्त कितें कोणी कितें बारीकशें चिरीमिरी बी सोडयताले पळय तें बंद जालें. एक एडवांटेज ऑफ दीस इज दॅट यू गेट इट फास्ट मेळटा तुका आनी यू डोंट हॅव टू शेल आउट एनीथींग. दीस इज द एडवांटेज. म्हणजे दीज आर ऑल पार्ट्स ऑफ द गुड गव्हर्नन्स. म्हणजे हांव सांगता तें बेजीक हेतू कितें की लोकांक दिसपाक जाय की हें सरकार बाबा आमकां न्याय दिवपा खातीर काम करता. अशें जर फिलींग आयलें जाल्यार पीपल नेवर फॉरगेट द गव्हर्नमेंट. जंय उत्सवांची रास थंय उमेदीची मिरास. शुक्र ज्वेलर्स पुराय करता भांगराळी आस. नवनवीन मंगळसुत्रांनी सरपळ्यांनी आनी माळांनी गळो सोबोवया. तोडे पाटल्यो पिछोड्यांनी तशेंच कितल्याशाच आकर्षक कांकणांनी हात भरुया. मुदयो कानांतलीं हार गळसरी बुगड्यो पखे बाजूबंद जावं फीत कितल्याशाच वर्सांच्या विश्वासान शुक्र ज्वेलर्स जपता ही भांगराळी रीत. चलात तर बेगीनूच भेट दियात. शॉप नंबर 1 डेल्टा सिटी प्लाझा ऑपोजिट कॅफे भोसले फोंडे गोंय. तुम्ही जर आज CM आशिल्ले जाल्यार कितें चेंजीस आसता आशिल्ल्यो? ना हो हायपोथेटिकल क्वेश्चन. हांव ऑलरेडी चीफ मिनिस्टर जावन गेलो. म्हणजे आनी हांवें कितें म्हज्यान करपा जाता तें 5 वर्सांक केलें. वॉटेवर आतांची जर पयलें वातावरण जाल्यार तुमी CM आशिल्ले जाल्यार कितें चेंजीस आसता आशिल्ल्यो ज्यो ना
ते हांव आतां तूं म्हाका कंपेर करपा लायता. ना कंपेअर करना हय, तशें तुमचे जाता. बेस्ट सांगात. आतांचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, हांव ताच्या कॅबिनेटी भितर आसा. हांव म्हज्यो आयडिया ताका सांगता बाबा कितें करपाचें आनी तो खुबशो आयकताय बी. सो आनी खुबशे आयकता म्हणल्यार थोडे आयकना. ना सगळेंच आयकुपाक शक्य जायना न्ही. आतां म्हाका कितें दिसता तें हांव ती मागीर खंय समज कितें बरें इम्प्रुवमेंट जाता तो ताका जें कम्फर्टेबल आसता तो चीफ मिनिस्टर हॅज टू बी कम्फर्टेबल विदीन. ताका सगळें पळोवचें पडटा न्ही. सो तें सगळें पळोवन तो म्हाका सांगता हें करया हें मातशें मागीर दवरया. दीस वीच इज फेअर इनफ न्ही. एटलिस्ट ही लिसन्स, दॅट इज इम्पॉर्टंट. तुम्ही दोनूय रोल पळयल्या, गव्हर्नमेंटूय बी आनी ओपोजिशनूय बी. सो खंयचो टफ जॉब? पळय, मुख्यमंत्री जावप म्हणजे तुजें रिस्पॉन्सिबिलिटी मोठ्या प्रमाणाचेर वाडटा, प्रमाणाच्या भायर वाडटा, कारण एक्सपेक्टेशन ऑल ओवर गोवाचें आसता. सो नॅचरली यू आर ऑन युअर टोस म्हणटा त्या भशेन तुका रेस्ट घेवपाकूय मेळना. पावरूय वाडटा. ते पावर वाडटा, पूण पावर वाडून सुद्दां लोकांच्यो अपेक्षा पळय आसता ताका तुवें मीट जावचें पडटा. मागीर लोकांच्या पेक्षा तुवें सगळ्यांचें लग्नां वचचीं. दिसाक 25-30 लग्नां आसात, कशीं 30 लग्न करप? म्हाका याद जाता हांव एक दीस कितें केलां, लग्न जावचे पयलीं व्हंकलेक मेळटालो, न्हवऱ्याक मेळटालो. लग्न जावचे पयलीं, कारण उपायच ना. एक लग्न जांबावलें आसता, एक लग्न वाळपय आसता. म्हणजे घरा वचून ना घरा वचप, देवळां वचप, पयलीं मेळप, लग्नाचे पयलीं 9 वरांचेर वचप. म्हणजे चुकोवपाक जायना. हेतू कितें की रावपाचे प्रॉब्लेम ना, पूण वचून तांकां एक कितें फूल दिवन सुद्दां जर आयलो जाल्यार दे आर हॅपी. आयले अशें जातालें. अशी प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी आसता न्ही. एक लग्न वाळपय आसता, एक लग्न हांगा आसता, एक लग्न आनी खंय आसता. अशी लग्न केलें हांवें तेन्ना. अशी लोकांच्यो अपेक्षा आयच्या हातूंत लोकांच्यो अपेक्षा प्रत्येकाक दिसता मुख्यमंत्री येवचो, आपल्यागेर येवचो, हांगा येवचो, ह्या फंक्शनाक येवचो, त्या फंक्शनाक येवचो. ऑफिशियल फंक्शनां वेगळीं आसता न्ही. ऑफिशियल फंक्शनां मागीर केन्ना करतलो तूं? गव्हर्मेंटाची फंक्शन आसा. आतां PWD मिनिस्टर म्हणून म्हजी परिस्थिती हांव पळयताली. सकाळ फुडें म्हाका हांव लोकांक सांगता बाबा सोमाराक आनी बुधवाराक हांव पणजे वतलो, म्हणजे पणजे आसतलो. सोमाराक बुधवाराक शक्यतो म्हाका तुमी चडशे जाणांनी डिस्टर्ब करप ना सकाळ फुडें. पूण लोक आयकना न्ही. कितें करतलो हांव? लोक आयकना जाल्यार म्हाका तांकां मेळचें पड. आय कॅनॉट सेंड दॅम आउट न्ही. बाबा तुमी चला म्हणून. ते सकाळ फुडें येवन हॉलांक म्हाज्या बसता सारकें. मागीर हांव पयलीं बॅडमिंटन खेळपाक वतालो किंवा स्विमींग करपाक वतालो. हांव स्विमींग पुला वयल्यान येता 8 पर्यंत पावतालो परतो जाल्यार म्हज्या घरा कडेन लोक बशिल्ले आसताले. सो आयलो येवन हांव तांकां म्हणजे कितें आसता एक जी संवय इतल्या वर्सांची आसा ती हांव संवय आतां मोडपाक शकना न्ही. तुमकां मदीं मदीं पार्टी चेंज करपाची गरज कित्याक पडली? म्हणल्यार स्ट्रॅटेजी आशिल्ली तुमची? ना पळय, पार्टी म्हजें अशें, हांव पॉलिटिक्सांक जॉयन जाला लोकांची कामां करपा खातीर, लोकांची सेवा करपा खातीर, बारीक लोकांक न्याय दिवपा खातीर. हें म्हजें बेसीक इंटेंशन. आतां एक फावटी कितें जाता, पार्टी जी पळय आसता, आतां हांव चीफ मिनिस्टर जातकीर हांव 10 वर्सां काँग्रेसीकच आशिल्लो. 12 म्हजो टेन्युअर काबार जालो पळय. हांव 22-24 पर्यंत हांव 22-23 पर्यंत हांव काँग्रेस पार्टी कडेन आशिल्लो. पार्टीक तुजी किंमत कळना आनी तेन्ना तुका मागीर ऑप्शन नासता. तुका जर कितें काम करता पार्टीक किंमत कळना म्हणजे फॉर एग्जांपल हांव 5 वर्सां स्टेबल गव्हर्मेंट दिलें गोंयाक. म्हणजे कॅबिनेटी भितर सगळे हेवी वेट आशिल्ले. म्हणजे त्या वेळार जर नांवां पळयलें जाल्यार तुज्या लक्षांत येतलें कोण कोण आशिल्ले. आनी तांकां घेवन गव्हर्मेंट चलोवप वॉज व्हेरी चॅलेंजींग टास्क. पूण हांवें सगळ्या कडेन म्हज्या नेचरान हांव तें हँडल करून हांवें सरकार 5 वर्सांचो टर्म पूर्ण केलो. परत जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना पार्टीन हें सगळें लक्षांत दवरलें ना. हांव परतो निवडून आयलो. पार्टीन मागीर कोणाक लिडर ऑफ ऑपोजिशन वेगळो केलो. परत ताचे मुखार परत इलेक्शन जालें. तेन्ना तें इलेक्शन जातकीर मागीर कितलेशे जाण सोडून गेले पळय. म्हणजे कितें जाता खूब जाण पक्ष सोडून दुसरे कडेन जॉयन जाल्ले. हांव तरी आसा म्हज्यान जाय जाल्यार म्हज्यान तेन्नाच वचपाक जालें. बट आय रिमेन्ड विथ दॅम. गेल्ले इलेक्शनाक कितें जाल्लें, गेल्ले इलेक्शनाक 1 वर्स 1.5 वर्स आसतना तांणी म्हाका सगळे सोडून गेल्ले. आमी 5 जाण कितले उरले. तांणी म्हाका लिडर ऑफ ऑपोजिशन केलो त्या वेळाचेर. आनी उपाय नाशिल्लो न्ही. 5च जाण उरले. तातूंत भितर सगळ्यात सिनियर म्हणटा हांवूच आशिल्लो. अदरवायज लिडर ऑफ ऑपोजिशन केलो. परत इलेक्शन जालें 22 आमी 11 जाण निवडून आयले. नॅचरली लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हाकाच करपाचो सिनियर मोस्ट म्हणटकीर ताणें म्हाका लिडर ऑफ ऑपोजिशन केलोच ना.
आनी कोणाक गेलो तुमची एक्सपेक्टेशन आशिल्ली. ना नॅचरली म्हाका येवपा जाय आशिल्लें एक्सपेक्टेशन ना जनरली पब्लिकाचें म्हणजे लोकांचे आमच्या कार्यकर्त्यांचे सगळ्यांचें म्हणणें आशिल्लें न्ही की म्हाका ताणें चीफ मिनिस्टर कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअरय करूं नाशिल्लो इलेक्शनाच्या पयलीं. एका शब्दान तांणी म्हटलें ना की आमचें सरकार आयलें जाल्यार दिगंबर कामत विल बी द चीफ मिनिस्टर जे खूब कडेन डिक्लेअर करता. सो तेन्ना हांवें पळयलें लागींच्यान न्ही ह्या पार्टेक हाजी किंमतच ना. इतलें काम करून इतलो ऑनेस्ट रावन पार्टे बरोबर सिन्सियरली रावन म्हणून मागीर म्हाका लोकांक कार्यकर्त्यांचो आनी आतां कशें आतां कार्यकर्त्यांचो सगळ्यांचो हें आसता न्ही रोश आसता पार्टेचेर. कार्यकर्ते म्हणटा कित्याक तूं कितें केलें ताणें तूं कित्या खातीर आनी रावपाचें थंय. तातूंतल्यान मागीर हांव जॉयन जालो आनी म्हजें बीजेपी कडेन म्हजें पर्सनल रिलेशनशीप कोणा कडेन वायट नाशिल्ली न्ही. म्हणजे पर्सनल रिलेशनशीप नितीन गडकरी जेन्ना गोंयांत येतालो तो सदां भाशणांत सांगतालो की आपूण सुरवातेक बीजेपीचे आयला तेन्ना 4 जाण आशिल्ले बीजेपीचे काम करपी मेन सामके. तातूंत भितर एक दिगंबर कामत, पर्रीकार, संजीव देसाय आनी श्रीपाद नायक हे 4 जाण मेन जाणी पार्टी गोंयांत रुजयली. हें ओपनली तो सांगतालो म्हणजे हांव काँग्रेसीन आसून सुद्दां तो सांगतालो. म्हजी तांचे कडेन बीजेपीचे सगळे लिडर्सा कडेन म्हजी रिलेशनां पर्सनल रिलेशन्स बरी आशिल्ली. म्हाका केन्ना प्रॉब्लेम जालें ना तशें केन्ना नाशिल्लें. म्हणल्यार आतां तुमी खूश आसात. म्हाका बेसिकली म्हाका हेल्प मेळटा. आतां मिनिस्टर जातकीर नॅचरली म्हाका काम करप हांव मिनिस्टर नासतनाय काम करतालो कारण म्हज्या ऑफिसरा कडेन बी संबंद बरे आसा. म्हाका तशें व्हडलेशें प्रॉब्लेम जायना खंयच काम करपाक. पूण आतां PWD पोर्टफोलियो मेळटकीर मिनिस्ट्री येतकीर म्हाका आनी मातशें नेटान काम करपाक मेळटा. बारीक बारीक लोकांक कोणाक कितें जाय जाल्यार हेल्प करपाक मेळटा. दॅट इज इम्पॉर्टंट. पूण परत तुमकां सीएम जावपाक जाय? हांव सीएम जावन गेलो न्ही. सी मनशाचें कितें तरी एक आसता तशें प्रत्येकाक परत जावपाक मेळना. एक फावटी जालें की तातूंत व्हडलोसो मागीर 4 माना अशें म्हणटा. म्हणजे सीएमच जावपाक जाय बी अशें कांय ना. बेसिकली इफ यू वॉन्ट टू सर्व यू कॅन सर्व इवन एज एन MLA. दिस इज म्हजें मत. पूण तुमी सदांच जिखून येतातूच न्ही. हांव आज पर्यंत 94वांतल्यान जिखून आयला. हय, दॅट जिखून मस्ट बी आयला. बिकॉज ऑफ माय दीस न्ही. म्हणजे लोक कशे आसता देर इज ए सायलंट वोटर. एक थोडे वोटर असे आसता ते सायलंटली दे वोट यू ऑन मेरिट. दे मे नॉट बिलोंग टू एनी पार्टी. ते तुका पार्टीचे फॉर्म भरले जाल्यार तो म्हणपा ना. ते म्हणटा आतां हांव इलेक्शना वेळार बी केन्ना वता तेन्ना ते म्हणटा तूं आसा तो वेळ आमी तुका मारता काम पिवपाची करना. अशें एक सेक्शन ऑफ मनशाक मारतात. सेक्शन ऑफ द पॉप्युलेशन आसता ते सायलंटली तुजें काम पळयता. देर इज ए सेक्शन वीच वोट्स ओन्ली फॉर द पार्टी. अशें आसता न्ही तें. पूण सायलंट वोटर जो आसता पळय जो नॉर्मली तुजे कडेन केन्ना फावोरी मागपाक येना केन्ना काय करपाक येना तो तुज्या मेरिटाचेर तुका वोट करता. तूं परफॉर्मन्स कशें करता बरें काम करता कितें करता. दॅट इज द नॉर्मल सिस्टम इन स्मॉल स्टेट. मोठ्या स्टेटींनी वेगळें आसता तें. हांगा ल्हान स्टेट्स आसता 30,000 वोटर्स आसता. म्हणल्यार तुमचे भितर कॉन्फिडन्स वाडला आसतलो म्हणल्यार ओवर कॉन्फिडन्स आयला आसतलो की सदांच हांव जिखतले म्हणून. ओवर कॉन्फिडन्साचो म्हाका संबंद येना कित्याक हांव म्हजे 5 जमनीर आसता. सो दॅट प्रॉब्लेम इज नॉट थ्रू आवट. हांव मुख्यमंत्री जालो तो म्हजे 5 जमनीर आशिल्लो. सो म्हाका लोकांनी टेस्ट केला एज मिनिस्टर एज चीफ मिनिस्टर. सो हांव मंत्री जालो आनी बदललो किंवा मुख्यमंत्री जालो आनी बदललो. कार्यकर्त्यां कडल्यान पयस गेलो. लोकांक मेळपाक ना राव म्हणटा लोकांक अपॉइंटमेंट घे म्हणटा. हें म्हजे कडल्यान केन्ना जावं ना आनी जावपाचें ना. म्हज्या घरांत सगळे येवन गेल्या. म्हज्या घरांत लक्ष्मी मित्तल येवन गेला. सगळे व्हडले व्हडले लिडर्स प्रमोद महाजन येवन गेला म्हज्या फ्लॅटाचे. म्हणजे मोठे मोठे लिडर्स पळय आहा दे हॅव विजिटेड माय फ्लॅट नियर मस्जिद वेर आय स्टे. हांव रावता त्या जाग्यार. सो म्हाका तें हें नाशिल्लें केन्ना तशें ना प्रॉब्लेम ना. सो लोक एनीबडी कॅन कम. पूण समज जरी तर तुमी फुडले फावटी जिखून येवं ना जाल्यार तुमचे तकलेचे ना परिणाम कितें जातलो? म्हाका कांय फरक पडना न्ही. हांव एकदां बाय इलेक्शन फेस केल्लें. हांव बीजेपींतल्यान रिजायन जाल्लो आनी काँग्रेसीक जॉयन जालो इन 2005 आनी आय फेस द बाय इलेक्शन. बाय इलेक्शना वेळार हांवें लोकांक सांगलें मडगांवकारांक की हांवें डिसिजन हें कित्या खातीर घेतलां हें हांवें तांकां सांगलें कित्या खातीर म्हाका हें डिसिजन घेवचें पडलें. हें डिसिजन कदाचित मॉरली इट वॉज रॉंग. म्हणजे थोड्यांक तें दिसलां आसतलें मॉरली रॉंग. आय लीव इट टू यू. तुमकां जर दिसता की म्हजें डिसिजन सारकें आसा जाल्यार तुमी म्हाका परतो विधानसभेक धाडा. तुमकां दिसता की हें डिसिजन हांवें घेवपाचेंच न्ही हें चुकीचें डिसिजन तुमी म्हाका घरा धाडा. आय हॅव नो प्रॉब्लेम. इतलें क्लियर हांवें लोकांक सांगिल्लें आनी लोकांनी म्हाका परतो विधानसभेंत धाडलो सेईंग दॅट वी सपोर्ट युअर डिसिजन. सो म्हाका तसो फरक पडना अशें. आनी तुमच्या अगेन्स्ट कोण उबे रावतात जाल्यार फरक पडटा? ना म्हाका हांव अपोनंट कोण तो पळयत ना. आय गो ऑन पॉझिटिव्ह नोट.
हांव म्हजें कितें म्हाका कित्याक मत दिवचें तुमी हें हांव तांकां सांगता. दुसऱ्याक कित्याक दिवचें न्ही ताजेर हांव उलयना. आय डोंट क्रिटिसायज द अदर कॅन्डिडेट ऑल्सो. म्हणजे थ्रू आउट कॅम्पेन वय आसा. आणि जर तो फुडलो मनीस तुमचे बद्दल कितें क्रिटिसाइज आय डोंट रिएक्ट ऑल्सो. तो कितें आयकपाक तो कितें वायट उलयल्यार म्हाका बेनिफीट जाता. मडगांवकार म्हाका आरतून पारतून वळखतात. मडगांवकारांनी म्हाका आमदार म्हणून पळयला, मडगांवकारांनी म्हाका पावर मिनिस्टर म्हणून पळयला, मडगांवकारांनी म्हाका चीफ मिनिस्टर म्हणून पळयला, मडगांवकारांनी म्हाका लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणून पळयला, मडगांवकारांनी म्हाका आतां परत मंत्री म्हणून पळयला. सो यू डिसायड न्ही. सादारण वोटर आसा तो पळयता बाबा हाजे भितर कितें फरक आयलो, इतलीं वर्सां जालीं हो आसा, हाजें कार्य बरें आसा, हो आमकां खंयच्या टायमार उलो मारल्यार मेळटा, आमी हाजे घरा कडेन डायरेक्ट वचपाक शकता, अपॉयंटमेंट नासता, कांय नासता. दुसरो कोण फाल्यां आयलो तो आमच्या माथ्यार बसलो किंवा तो आनी कितें जालें जाल्यार अनवळखी मनशाक मारून आपल्या पांयाचेर हे मारचे पेक्षा आसा ताकाच आमी दवरता. अशें एक सर्वसामान्य मनीस म्हाका म्हणटा येवं रे कोणी, तूं कित्याक भिता, आमी आहा तुजे बरोबर, काय ना. असो म्हाका इलेक्शना दिसांनी भोंवता तेन्ना लोकांचो तसो म्हाका लोक स्ट्रेट सांगता. म्हणजे तुमकां सायडीन काडपाक खूब डिफिकल्ट ओपोनंट. लोकांचो जो पर्यंत हांव तो मडगांवकाराचो जो पर्यंत म्हाका सपोर्ट आहा, मडगांवकारा कडेन म्हजें एक नातें आसा आनी दामबाबाचो आशिर्वाद. मडगांवची कॉन्स्टिट्युएन्सी दामबाबाली कॉन्स्टिट्युएन्सी, म्हणजे ग्रामदेव दामबाब न्ही. सो दामबाबाचो आशिर्वाद तुजेर आसपाक जाय आनी मडगांवकाराचो सपोर्ट आसपाक जाय. तें आसलेल्यार जाल्यारूच तूं तिकून येवपाक शकता. ना जाल्यार हांगा व्हडले व्हडले येवन गेले. दामबाबाच्या स्थळांक खूब जाणांनी पळयलां आमी कितें जालां. पूण तुमकां पावराची जी भूक आसा पळय ती अजून आसा? म्हाका पावराची तशी भूक ना. हांव आमदार म्हणून 10 वर्सां आशिल्लो न्ही. फरक पळय, हांव 2012 मुख्यमंत्री पद आशिल्लें पळय, 2012 म्हजें काबार जालें. ताचे फाटल्यान हांव आमदार म्हणूनच काम केलां न्ही. पूण म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतलें काम खंयचेच उरलें ना. सो पावर ऑर नो पावर, म्हणजे तुमी सॅटिस्फायड आसा? माय कमिटमेंट टू द पीपल ऑफ मारगांव इज सामकें, म्हणजे नो क्वेश्चन अशें. म्हणटकीर ताका लागून लोकांनी तेंच म्हणटा. लोकांनी आमदार म्हणून तशेंच लोक येताले घरा कडेन म्हज्या. कमी येताले कारण मडगांवचेच लोक येताले, भायले लोक तितले नाशिल्ले. आतां मंत्री जाला म्हणून भायले लोक पावता म्हणून लोक चड येतात. कारण तांकां एक होप दिसता की हो आमचें आयकता न्ही, हो कितें जाल्यार करतलो. आनी आय ट्राय टू हेल्प देम इरिस्पेक्टीव ऑफ वॉट एवर इट इज. हॅक्टीक जायना? पूण हॅक्टीक खूब जाता दॅट नो अदर. म्हणजे कामां जायना ती पसून जाता म्हणची पडटा काय? देवान स्टॅमिना दिला म्हणटकीर हांव चलता सारको. हय, जाता म्हणून कामां सांगून जायना अशें बी जाता? आसता एक क्वचित केन्नाय डिफिकल्ट जाता, कितें जाता, पूण वी ट्राय टू रिजॉल्व. हांव ट्राय टू रिजॉल्व करता. 100% सगळीच कामां लोकांक कशें आसता, तूं जर लोकांक बऱ्या भशेन बरें उतर दियत, दे गो सॅटिस्फायड. 50% पीपल गो सॅटिस्फायड विथ गूड वर्ड. काम जालें ना ताकाय खबर आसता हें काम डिफिकल्ट, पूण ताका एक हें आसता की हांव ट्राय करतलो. जालें जाल्यार वेल एंड गूड, जालें ना जाल्यार पूण ताका एक सॅटिस्फॅक्शन मेळटा की हाणें आपल्या बाबा 10 मिनटां 15 मिनटां आपल्यालें सामकें आयकलें सारकें, जें नॉर्मली कोण आयकना. पूण केन्ना आतां तुमची इतली तुमी फूल जर्नी सांगली, केन्ना दिसलां की पॉलिटिक्स सोडचें म्हणून? ना, सोडचें अशें म्हाका तशें फिलींग म्हजे कडेन म्हाका केन्ना येवं ना अजून पर्यंत तरी. तशें पॉलिटिक्स सोडचें अशें रनिंग अवे फ्रॉम द बॅटल फील्ड म्हणटा. एक फावटी तूं पॉलिटिक्सांक भितर सरचे पयलीं तुवें विचार करचो, अशें म्हजें प्रामाणीक मत. कोणाकी पॉलिटिक्सांत भितर सरचे पयलीं तुवें विचार करपाक जाय. कारण बाबा आपलो लायफ कसो जातलो मुखार, आपूण कितलो, म्हणजे हें सगळें तुवें विचार करपाक. फॅमिली लायफ डिस्टर्ब जातलो आनी कितें जातलो. आतां हांव जेन्ना पॉलिटिक्सांक जॉयन जालो तेन्ना हांव आनी बायल 2 जाणां आशिल्लीं. मागीर भुरगें जालीं. फॉर्च्युनेटली म्हज्या बायलेन तांकां बरे पद्दतीन ब्रॉटअप केलें. हांव तितलें लक्ष दिवपाक पावलो ना. आनी स्लोली दे रियलायज की म्हजें काम कसलें कितें. आय हॅड लॉट्स ऑफ इनकन्विनियन्स. हांव रावतो तो फ्लॅट एक्चुअली. म्हणजे हांव अजुनूय फ्लॅटान रावता. चलो म्हजें फ्लॅटान रावता? हांव मशिदीक तेकून फ्लॅट आसा थंय रावता. ओके. फर्स्ट फ्लोराचेर. मागीर कितलीं हांव 1982 थंय आयलो. बापायचें घर म्हज्या आख्या आशिल्लें. आनी लोक मेळपा येतात ते? थंयच येता, फ्लॅटाकच मेळटात सगळे फ्लॅटाक येता. तुका सांगलें सगळे जाण फ्लॅटाकच येवन गेले आज पर्यंत आयले. हांव 82 फ्लॅटाक आयलो तो पर्यंत आज पर्यंत थंयच आसा. म्हजो बंगलो आख्या आसा, बापायचें घर आशिल्लें तें. पूण थंय हांवें म्हजो चलो थंय रावता. लग्न जातकीर मागीर तो थंय रावपाक लागलो. आय एम अटॅच टू दीस फ्लॅट. म्हजें कॅरियर सगळो हांगाच्यान स्टार्ट जालो. 82 हांव आयलो म्हणजे. म्हणजे तुमी केन्ना शिफ्ट जावपाचो प्रसाद बी घेवना? ना, आय एम मोर अटॅच टू दीस हावस. अटॅच आसलेल्यार मागीर आनी प्रसाद कसो घेतलो जो पर्यंत.
कित्याक खूब जाणां कशें आसता की त्या घरान तुका लक मेळटा ते सोडून वतकीर यू आर लक यू आर वता. यू आर अटॅच टू दॅट हाऊस. ते सारके मशिदीक तेकून म्हणजे रेअर ओकेजन दॅट मशिदीक तेकून चीफ मिनिस्टर रावला 5 वर्सां. अशें नॉर्मली खंयच्या राज्यांत जायना. तूं चॅक कर. आनी दॅट ऑल्सो विदाउट एनी प्रॉब्लेम. म्हणजे हांव रस्ते बंद करूं नाशिल्ले, कांय करूं नाशिल्लें. सो नॉर्मल एक्टिविटी. आनी मडगांव म्हणल्यार मेन सिटी जाता न्ही आतां. ना म्हजें म्हणणें अशें म्हाका पुलीस सांगताले चीफ मिनिस्टर जाता रस्तो ब्लॉक करता आनी कितें. हांव म्हणलें कांयच ना. हांव ह्या बिल्डिंगेर रावतां. मुख्यमंत्री पद हें म्हजें 5 वर्सांचें. दॅट इज नॉट परमनंट बट माय रेजिडन्स इज हियर फॉर लास्ट सो मेनी इयर्स. फ्रॉम 82 आय एम हियर. सो आय कॅनॉट सडनली से दॅट हें क्लोज करा तें क्लोज करा अशें जायना. सो दॅट वॉज नो प्रॉब्लेम. लिव्ड पीसफुली. ओके. सो फॅमिली लायफान खूब मात कॉम्प्रोमायज करचें पडलां. दॅट इज नॅचरल न्ही. म्हणजे आतां हांव एक फाटी 11 11:30 घरा पावता. म्हणजे खूब फाटी म्हाका टायमिंगाचेर जेवणाचो टायम हाचो टायम खूब फाटी बदलता. हॅक्टीक जाता खूब फाटी. सडनली मॅसेज येता दिल्लीच्यान मिटींग आसा थंय वचचें पडटा. पार्टेची मिटींग आसा कितें आसा. सो दॅट इज नॉट इन युअर हँड्स. पूण आतां तुमी ते यूज टू जाल्यार फॅमिली यूज टू ना फॅमिली संवय जाला न्ही. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल म्हणजे हांव म्हज्या बायलेच्या घरकान्नीच्या बड्डे दिसा आमी कितलीं वर्सां जालीं हांगा वता बालाजीच्या देवळां तिरुपती. तिजी जेन्ना 50 वर्सां जालीं तेन्ना बालाजीच्या देवळां वचपा आशिल्लें आमी. एक दीस पयलीं म्हाका मॅसेज आयली की राष्ट्रपतीचें नॉमिनेशन फायल करपाक जाय म्हूण. तेन्ना म्हाका आनी ऑप्शनच ना न्ही अशें जालें. आय कूड नॉट एकंपनी हर. मागीर गेलीं वचपाक ती गेलीं आनी थंय पावलीं बिवलीं अशें. पूण अशें तुका जाता न्ही. सो नॉर्मली घरकान्नीचें फिलींग कितें येवपाक शकता पळय हो कसलो मनीस आपल्या हाका सुद्दां आयलो अशें एक आसता न्ही. बट दॅट शी रियलायजीस. तिका खबर आशिल्लें म्हणजे म्हाका कितें कितें प्रॉब्लेम कशें आसता तें. काम कशें आसता तें. जस्ट वन्स यू आर इन पॉलिटिक्स यू हॅव टू फेस इट न्ही. यू कॅनॉट अवॉयड इट. बरें हार्डस्ट टायम कितें तुमचो लायफांतलो? ना सी लायफांतलो हार्डस्ट आय डोंट टेक इट एज अ हार्डेस्ट टायम. I have faced lots of ups and downs, but with the help of God, I have sailed through. So, जाका एक ताच्या फाटल्यान अशें एक कितें तरी सपोर्ट आसा ताका हार्ड टायम असो कांय दिसना. सो म्हाका म्हजो विश्वास आसता कित्याक हार्ड टायम मेळ्ळो जाल्यार तो पास ऑफ जातलो विथ द ब्लेसिंग्स ऑफ गॉड. ही म्हजी भावना. ही भावना दवरून हांव काम करतां. सो म्हाका व्हडलोसो फरक पडना. म्हजो लायफ प्रॅक्टिकली इज एन ओपन बुक. मडगांव रावपी मनीस हो कांय सेपरेटली हें कांय करपाक शकना. म्हाका हांव सदां सांगता आय डोंट हॅव म्हाका पर्सनल ग्रज नासता कोणाचे बद्दल बेजीक. सो म्हाका खूब जाण सोडून गेल्ले पयलीं इलेक्शनाच्या दिसांनी बी. दे ऑल केम बॅक टू मी. हांव तांचे रिवेंज काडपाक गेलो जाल्यार दे वूड नेवर हॅव कम बॅक टू मी. सो हांव तांकां म्हणटा बाबा ओके इट इज युअर आय वीश देम गुड लक. कांय हरकत ना. जावं तुका तूं जर बरो जाता तुका दिसता की थंय वचून बरो स्कोप आसा चल हरकत ना. पर्सनली हांव नॉर्मली लोकांचें घेना. म्हणजे हांव इवन चीफ मिनिस्टर आसून हांव कोणाक अशें टर्मिनेट केलो बी असलें केलें ना. कोणाचे फायली आयल्यार सुद्दां आयज टू से प्रमोशन दिनाका ताका. म्हणजे गव्हर्मेंटाच्यो खूब फायली येताल्यो म्हाका न्ही ऑफिसरांच्यो स्टाफाच्यो पुलिसांच्यो तांच्यो तांकां कितें तरी चार्ज प्रूव जाला टर्मिनेट करया आनी कितें करया. पोटार मारप ना कोणाचें. हें म्हजें बेजीक प्रिंसिपल. गोंयकार तो आनी हांगाच आपटुपाचो आमकां खंय तरी मेळटलो हांगा जन्माक आयला हांगाच मरतलो. सो ताका सिवियर पनिशमेंट दिवपाच्या वाट्याचें तूं ताका कितें प्रमोशन ताचें दिवप ना कर. ताचे सॅलरीचें हें कमी कर अशें. म्हणजे सॅलरी ताका इन्क्रिमेंट आसल्यार दिवप ना. टर्मिनेट बिकम्स ए फास्ट. आय थिंक ऑफ हीज वायफ एंड चिल्ड्रन. मागीर म्हणजे म्हाज्या दोळ्या मुखार ताजी फॅमिलीचो पिक्चर येता. हाव दे वील सर्वायव. गॉड नोज वेदर इज वायफ इज एज्युकेटेड ऑर नॉट. गॉड नोज वेदर इज चिल्ड्रन आर कधी कळना न्ही कळना. सो आय थिंक ऑन दोज लायन्स. म्हाका चीफ सेक्रेटरी म्हाका सर म्हणटालो तूं एक्शनच घेना. हांव म्हणलें एक्शन तुका सांगपाक सोंपें एक्शन घे. आय थिंक ऑफ द मुखावेलें हांव ताजें पिक्चर म्हाज्या दोळे मुखार. देन आय सेड ओके गिव हिम सम मायनर पेनल्टी. ओके. सो आतां लास्ट क्वेश्चन विचारता की सद्याक तुमची लायफ कशी चल्ल्या? आय एम ऑल रायट हॅपी सद्या. कांय प्रॉब्लेम ना. लोकांची कामाय करपाक म्हाका सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. ओके. सो फायनली आमी एंडाक पावल्या. सो तुमी इतले बरे उलयले मनांतले सगळे आज उलयले म्हणून तुमकां मेळटा गिफ्ट फ्रॉम शुक्र ज्वेलर्स.
हें करपा येवप आनी वयल्यान गिफ्ट घेवप इट्स युनीक हें म्हणटा पळय तशें. सो दॅट इज इट. थँक्यू सो मच. बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन आनी वळख आसुनी. थँक्यू. धन्यवाद. जंय उत्सवांची रास थंय उमेदीची मिरास. शुक्र ज्वेलर्स पुराय करता भांगराळी आस. नवनवीन मंगळसुत्रांनी, सरपळ्यांनी आनी माळांनी गळो सोबोवया. तोडे, पाटल्यो, पिछोड्यांनी तशेंच कितल्याशाच आकर्षक कांकणांनी हात भरूया. मुदयो, कानांतलीं, हार, गळसरी, बुगड्यो, पखे, बाजूबंद जावं फीत कितल्याशाच वर्सांच्या विश्वासान शुक्र ज्वेलर्स जपता ही भांगराळी रीत. चलात तर बेगीनूच भेट दियात. शॉप नंबर 1, डेल्टा सिटी प्लाझा, ऑपोजिट कॅफे भोसले, फोंडे, गोंय.